Honorable Speaker. Phone question, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I would like to 1C. As per provided to the honourable member. Speaker sir, हो जो क्वेश्चन आसलो हो टी सी पी डिपार्टमेंटान आसलो आनी T C P department specific एक परमिशन्स जी ग्रांट केल्ली आसा नेवरा ओ पिकेनो survey number 14/1 part 1 part आनी सर्वे नंबर 15/1 हेका खुबश्यो परमिशन्स ग्रांट केल्या speaker sir. So speaker sir, म्हाका विचारपाचें आसा, कारण कितें आसा की हो जो गांव आसा हो गांव म्हाजो आनी ह्या गांवान हो प्रोजेक्ट येता थंय ऑलमोस्ट अरावंड 11 सुमार प्लॉटींग केल्ली आसा डेवलपमेंटल करता. सो म्हाका स्पिकर सर विचारपाक जाय की जेन्ना टी सी पी डिपार्टमेंट असली परमिशनां ग्रांट करता तेन्ना फॉर एग्जाम्पल कंपावंड वॉलाचें construction of compound wall, retaining wall, sub division of plot, building, villas हे जेन्ना कंस्ट्रक्ट करपाक परमिशन्स ग्रांट करता जावं टॅक्निकल क्लियरन्स दिता तेन्ना कितें कितें चॅकलिस्ट ही लागता आनी थंय सायड इन्स्पेक्शन जाता काय ना हेजो म्हाका उत्तर जो आसा तो मिनिस्टरा कडल्यान जाय. Speaker sir, honourable member, honourable मेंबरान जें कितें विचारलां, हांवें पयर बी सांगलेलें की म्हाका डिपार्टमेंटान आमी प्रत्येक गोश्ट चॅक करता. आनी दुसरी गोश्ट कितें आहा स्पिकर सर की ऑनरेबल मेंबरान एक प्रश्न विचारला की आमी चॅकींग करता काय ना, आमी चॅकींग करता. ना ना स्पिकर सर, पळय पयलोच सप्लिमेंटरी आसा तितून तो सारको उत्तर कितें कितें स्पीकर परमिशन सर. लागता हें उत्तर जाय. मिनिस्टर एक एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, 18 वर्सां तो आसा ह्या सभागृहान, सो 18 वर्साच्या एक्सपिरियन्सान ताणें सांगचें की स्पीकर बाबा सर, कितें कितें लागता. 18 वर्सां, 18 आमी तिनूच वर्सांचो आमकां 3.5 वर्सां आसा. ऑनरेबल मेंबराक कितें जाय? ऑनरेबल मेंबरान सांगलें आपल्या मतदारसंघान प्लॉट येता, कोण विला बांदता काय कितें बांदता काय सगळ्या चॅकिंग जाता काय ना डिपार्टमेंटांतल्यान त्यांनी विचारलें. चॅकिंग जाता, चॅकलिस्ट आसा, चॅकलिस्ट प्रमाणे केलें वयता. मान्य ऑनरेबल MLA Viresh बोरकराचें कितें स्पेसिफिका म्हाका आतां पर्यंत कळोंक ना, तेका कितें म्हाजे कडल्यान उत्तर जाय तें हांव उत्तर दिता. Yes, पूण दुसरो- चॅकिंग आहा दुसरो प्रश्न checking विचार. ना केलें. ना स्पिकर सर, पयलेंच उत्तर सारकें ना. नाही. म्हाका स्पेसिफीक जाय, पयलो पयलें उत्तर आं स्पेसिफीक जाय की कितें कितें जे कंस्ट्रक्शन लायसन्स ग्रांट करता, अप्रुवल दिता, टॅक्निकल हें दिता, अप्रुवल दिता, तेका कितें कितें परमिशन लागता हो पयलो हें आसा, तो पयलोच आन्सर करचो. स्पीकर सर, परत सांगता, तेणी जे सांगला चॅकलिस्ट जे आसा ते एक चॅकलिस्ट हे जे पयलीं तुका सांगता, हे जे प्रॉपर्टीचे जे उल्लेख करता हे सगळे फोटोग्राफ हांवें मारून हाडल्या. आतां जस्ट म्हाजे हेज्या खातीर की बाबा कितें कितें जालां तें एक आनी एक पेपर हांगा आसा आनी सगळे जे चॅकलिस्ट आसा, inspection is required, checklist is as per whatever the Goa land development and building construct regulation जे आसा ते रेग्युलेशन प्रमाणे चॅकलिस्ट केले वयता. फोटोग्राफीक एविडन्स बी आसता आनी हे सगळे फोटोग्राफ स्पिकर सर एक आनी एक फोटोग्राफ जे आसा ते आमी हांवें म्हाज्या कडेन जे आसा हाडलेले आसा. म्हणजे स्पेसिफीक तुका कितें जाय तुवें म्हाका जर सांगल्यार तर हांव स्पेसिफीक तुका उत्तर दिता. चॅकलिस्ट आसा आनी चॅकलिस्ट प्रमाणेच तेणी ते परमिशन दिता. आनी दुसरी गोश्ट, ही जी जमीन जी आहा हेजे जी उल्लेख करता ते 2021 रिजनल प्लॅनान सेटलमेंट जाल्ली जमीन, ते बेश्टे तुजें इन्फॉर्मेशन. येस, दुसरो प्रश्न. स्पिकर सर, म्हाका हें सगळें खबर आसा सेटलमेंट आसा म्हणून. स्पिकर सर, आतां जो चॅकलिस्ट आसा म्हणटा आनी सगळे वयता सायडीर वयता तेंच्यान फोटो थोडे दाखयले, एविडन्स दाखयले. हांव विचारपाक सोदता की जेन्ना आमी पळयता की आमच्या गांवांनी आयज कितल्योश्यो प्रॉपर्टी विकल्यो जावं त्यो घेतल्यो, आयज दिल्लीकारान ही प्रॉपर्टी जी आसा स्पेसिफिकली दिल्लीकारान घेतलेली आसा आनी ती प्रॉपर्टीन स्पिकर सर आमी पळयता की आमचे लोकल जे आसा थंय जे देवाचें हें आसा म्हटल्यार डेंडलो जावं आमचो धालो ह्या त्या प्रॉपर्टीन एक बांय आसा ते बांय कडेन करता आनी ओवरऑल जो देवाचें हें आसा तें जाता. स्पिकर सर, आतां मिनिस्टरान सांगलें की जे प्रॉपर्टीची टोटल चॅकलिस्ट करता एज पर रिजनल प्लॅन, तो म्हणटा ही सेटलमेंटान आसा. स्पिकर सर, म्हाका विचारपाक जाय कित्याक कित्याक जेन्ना तेंच्यांनी सायड इन्स्पेक्शन करून हेंकां परमिशन दिली म्हणटा एज पर मिनिस्टराच्या बाबतींत, सो स्पिकर सर हें तें टॅक्निकल क्लियरन्स आसा आनी एज पर टॅक्निकल क्लियरन्स जो deputy town planner Ashok Kumar हेणें हें परमिशन दिल्लें आसा आनी ह्या परमिशनान क्लियर कट सगळें मेन्शन केलां as per the TCP act. Speaker sir, पण हांव एक सांगपाक सोदता, पण एक्च्युअल ज्या प्रॉपर्टीन कितें आसा as per TCP act, for example थंय म्हाका एकूच विचारपाक जाय की तो प्रॉपर्टीन एक्झिस्टींग रोड आसा काय ना. हें मातसो उत्तर म्हाका मिनिस्टरान दिवचें. ना स्पीकर सर, आतांच ऑनरेबल मेंबरान सांगलें, आपलो मतदारसंघ, आपल्याक सगळ्या त्या लँडाचे संबंदीत खबर आहा, ताका खबर आसूंक जाय न्ही रोड आहा काय ना जाल्यार. आ, व्हेरी गूड. म्हाका खूब बरें दिसलें सर. स्पीकर सर, तेका खबर आसपाक जाय रोड आसा काय ना. कित्याक? कारण अशें आसा स्पीकर सर, हांगा जेन्ना परमिशन दिला तितून तुमी सांगता रोड आसा म्हणून, ओके. आनी जे हे आतां मुद्दम तुमकां सांगता, थंय रोड आसा कितें आसा कितें ना, हें कित्याक म्हणटा, कित्याक तुमचे ऑफिसर जे ऑफिसर आसा ते ऑफिसान बसोन सायनी मारता. हें हांव एलेज करता. कित्याक करता? राव राव, मातसो मातसो राव, मातसो राव. स्पीकर सर, कित्याक करता? Speaker sir, point of order, if he has got ना ना, एलेज कित्याक करता स्पीकर सर? स्पीकर उलय, सर, उलय. राव, मातसो बस मरे. ना बस. कूल कूल, मातसो बस cool. मरे म्हणून कितें तें? मातसो प्लीज कूल. बस म्हणून सांग. तो मातसो मंत्री, cool, तो cool आमदार, down, please. Honourable MLA हांव म्हणून उलयतां, एड्रेस honorable करता. minister, हांव बस मरे उलयतां म्हणून सांग, फक्त आरजीच्या ना, ना, ना. फेसबुकार उलय. तूं बेश्टो बोवाळ करूं नाका. बोवाळ बेश्टो बोवाळ करूं नाका. हांव उलयतना cool, रीत मर्यादा मातसो स्पीकर सर, तुम्ही सांबाळून घेवंक जाय. 3.5 मदान म्हणपी तूं MLA. ते मदानच तो. स्पीकर सर, हांव मदान काय ना, हांव सुशेगाद उलयतां, बरोबर. स्पीकरान सांगला तूं मदान स्पीकर म्हणून. सर, हो जो हें आसा, जेन्ना सायड इन्स्पेक्शन तेंच्यांनी पयलू केला म्हणटा, सेकंड सायड इन्स्पेक्शन हांवें केला, हांवें लेटर केलें स्पीकर सर, कित्याक थंय व्हायलेशन तूं जालें. टीसीपी चो एम्प्लॉय जालो काय कितें काय म्हाका TCP कळोंक ना. घेवन आनी बरें जालें आनी एक हात गावलो म्हणून टीसीपी आनी एक आमी घेवया employee director म्हणून. जेन्ना आहलो बांदोडकर म्हणून, तेज्या वांगडा मेळोन आमी सायड इन्स्पेक्शन केलें आनी हो सायड इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट आसा. जेन्ना आमी वचोन केला, तुमी सगळे परमिशन ग्रांट करून जाले. स्पीकर सर, ह्या रिपोर्टान आमचो लोकल पंचायत सरपंच आहलो, हांव आहलो आनी डेप्युटी टावन प्लॅनरूय तुमचो आहलो, जो बांदोडकर म्हूण आसलो पळय तो. आतां स्पीकर सर, हो जो रोड आसा, हांगा रोडार मेन्शन केल्लें आसा की हो रोड जो आसा तो टू श्री श्री देवभाट, जो देवभाटो आसा, ते देवभाट आमचो वाडो आसा पळय थंय वयता, नेवरा विलेज पंचायतीन. आनी तितून स्पीकर सर 12 तारखेक हें हें केल्लें. तितून स्पीकर सर तेंच्यांनी मेन्शन केला, आमी वचोन पळयलो तेन्ना 3 मिटराचो रोड आहलो आनी सायड तेका हें आसा ती आहली. स्पीकर सर, हांगा क्लियर कट सांगता की थंय पक्का वेल आहली म्हणून, ओके. हेजेर दुसरें, हांगा आनी एक जी पॉन्ड आसा वेल, थंय देवाचे सगळे देवस्पण जे आसा ते थंय करता, ते आसले म्हूण दाखयल्लें आसा in survey number 14/1. Speaker sir, पण जे परमिशन ग्रांट केला तितून हें कांयच मेन्शन करूंक ना. दुसरें म्हटल्यार जी वेल आसा, जी रस्त्या सायडीक वेल आसा, ती वेल जी आसा स्पीकर, ती पब्लीक वेल, ती नोटिफायड पब्लीक वेल. स्पीकर सर, तिकाच कंपाउंड वॉल मारला. दुसरें स्पीकर सर, तो दुसरी वेल आसा ती दाखोवंक ना. बट जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना स्पीकर सर हें कळलें, कित्याक आमी थंय वचोन पळयलें, हेज्या पयलू वचोन हेंच्या जे पयलूचे आसले तेंच्यान वचोन पळोवंक ना. तिसरें स्पीकर सर, हो जो रिजनल प्लॅन आसा, आतां हो रिजनल प्लॅन हांव हाडून दाखयता आनी मिनिस्टराकूय टेबल करता. हे तुमी म्हणटा सेटलमेंट आसा, as per this regional plan speaker sir, हांगा रोड खंयच दाखोवंक ना, खंयच दाखोवंक ना. पण ते सांगता थंय वचोन रोड पळयला आसता. रोड 40 वर्सां स्पीकर जाले, 40 वर्सां जाली थंय रोड आसा आनी तो रोड आसा, लोकल सगळे वयता, आख्खो गांव कनेक्ट जाता. देवभाट म्हणटा तो आख्खो वाडो तुमी पावले, एक फंक्शनाक तुमी येयल्ले स्पीकर सर थंय. आनी कितलेशे आमचे बारीक समाजाच्या लोकांची, जो बहुजन समाजाचे लोक आसा तेंची थंय घरां आसा. स्पीकर सर, हांगा असली दादागिरी जाली की प्रश्न प्रश्न स्पीकर ना सांगता प्रश्न. स्पीकर सर, हांगा असली दादागिरी जाली की हो जो रोड आसा तो आमी रोड दिवची ना, हो रोड आपणाचो प्रायवेट, हे जो कोण घेतला पळय तो म्हणटा आपणाचो रोड. तेच्या दोनूय सायडीच्यान स्पीकर सर, दोनूय सायडीच्यान रोडाक पायपलायन आसा. ती पायपलायन आसून पासून हांगा ह्या टॅक्निकल क्लियरन्सान ती पायपलायन दाखोवंक ना. दुसरें, अंडरग्रावंड केबलिंग आसा तीय दाखोवंक ना. जेन्ना टीसीपी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर थंय वयता तेंच्यांनी ते पळोवपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, मात ते कांयच करूं ना. आनी जो मिनिस्टर म्हणटा एक्सपिरियन्स मिनिस्टर, तेणे मातसो स्टडी करून येवपाक गरज आसली की हांगा रोड आसा काय ना तो. स्पीकर सर, प्रश्न म्हाजो सिंपल सिंपल प्रश्न आसा. म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा. येस. स्पीकर सर, म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा, जेन्ना हो जो ओनर आसा, ओनराचें नांव किर्ती मर्दी रिता, हो जो ओनर आसा हो स्पीकर सर कंप्लेन करता की हो जो रोड आसा तो इनलिगल. नाही नाही, प्रश्न. ना, म्हाजो म्हाजो प्रश्न सिंपल आसा. जो रोड कंप्लेन करता पीडब्ल्यूडी की हो रोड जो आसा, construction of this road is illegal, आनी तो लोकलांक थंय धमकी दिता, तो सांगता की हो आपूण रोड बंद करतलो, हो रोड लागना म्हणून, तेन्ना टीसीपीन कशी क्लियरन्स दिली? कित्याक तोच सांगता हो रोड जो आसा तो इनलिगल म्हणून. तो हांकां सगळे वयता आनी पुलीस स्टेशनान सगळे लोकलांक, आमच्या लोकलांक, गांवच्या लोकांक ताणें पुलीस स्टेशनार व्हेले. सो कसो सांगता स्पीकर सर? हें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय, कित्याक हांगा हांव एलेज करता स्पीकर. स्पीकर, हांव एलेज करता, हे जे ऑफिसर आसा, जावं तो deputy town planner Ashok Kumar, हेणे करप्शन इन्वॉल्व आसा, कित्याक ते पळयनासतना परमिशन दिल्ली आसा. हांव एलेज करता, हेजेर एक्शन घेतलो काय ना? Point of order. Revoke You cannot करतलो काय take ना? names of people on the floor of नावां the house नावां who are घेवंक not शकना members तूं. of the house. He has to be, he can he refer to the department and department Yes. and the division office, whatever it is. No no no, हांव पर्टिक्युलर तेणे सायन मारल्या, तेणे सायन मारल्या स्पीकर सर. राव राव, युरी राव. Nothing stops him from Yuri. taking names. Yuri मातसो. स्पीकर सर, हे जी सायन मारल्या टॅक्निकल क्लियरन्साचेर, हांव तेका लागून तेजेर एलेज करता. आनी तो दुसरो तुमचो सायड ड्राफ्टमॅनूय येता थंय, तेजे हांवें गेले ते फावट काडलेले डिमांड्सान. स्पीकर सर, हे जे मिसएप्रोप्रिएशन जाला, जे सायडीर वचना, हेजेर विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय. जे ऑफिसर अशे ग्रांट करता, स्पीकर सर, जेन्ना बांय दाखयता, जी पब्लीक बांय आसा, वेल आसा, ती दाखयता आनी तेजेर आतां कंपाउंड वॉल, भितूर वचपाक मेळना. स्पीकर सर, तेजेर कंपाउंड वॉल तेगेले थंय. स्पीकर सर, आनी असले समज करता, ह्या मिनिस्टरान तेका पळोवपाक गरज नासली. हो प्रश्न तुका प्रश्न कितें? प्रश्न सिंपल आसा, ह्या ऑफिसरांचेर मिनिस्टर एक्शन घेतलो काय ना? Yes, आनी yes, ही बरें. परमिशन जी आसा, जी परमिशन सारकी दिवंक नासली, ती रिवोक करतलो काय ना? Yes. कित्याक खुबशे जे मिस एप्रोप्रिएशन आसा ह्या हितून आसा. स्पीकर, आनी एक जी वाट आसा ती शेतान वयताली, एका बरोबर ती पासून प्रश्न विचार- पयलीं गव्हर्नमेंटान मागीर दाखयल्या. नाही, एका बरोबर कितले प्रश्न विचारतलो? हांवें स्पीकर सर, म्हाजो म्हाका speaker I am not राव. understanding what is the yes, बसून घे, बसून एक घे. एक मिनिट स्पीकर. नाही, बसून बसून घे. सिंपल क्वेश्चन तुका प्रश्न आसा. तुका अलाव करता, अलाव करता. स्पीकर सर, ऑलरेडी हांगा जे तो सांगता आनी जे फायलीन आसा, फायल म्हाज्या फुड्यानूच आसा. मेन म्हणजे कितें आसा की कोणी तरी परमिशन मागतात, तो बांयचे जे उलयता ते बांय ब्लॉक करूंक ना, हे ह्या तरेन आहा आनी ह्या तरेन दोनूय सायडीक तेका ना रे. हांव old उलयतां. photo, old photo. हांव उलोवन दिना, तुवें सांगलें. ना, आतां old photo तुवें. हांवें हांव पयलें- आता हे जे- कंपाऊंड वॉल बांदला. Because, sir, कामाक आलाय. हे जे सगळे जे आसा तेणी बाउंड्री वॉलाक परमिशन जे मागल्या, आतां हांवें मुख्यमंत्री कडेन बी चर्चा करतलो. जर पीडब्ल्यूडीन ऑब्जेक्शन केलें, तूं वचून एफआयआर फायल कर डेप्युटी कलेक्टर कडेन, नो प्रॉब्लम. आनी पुलीस already एक एक- एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. मेन मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर, की आयज तेणी ते जमीन ते रोड जो सोडला, रिजनल प्लॅनान 10 मिटराचे वयर आसता तो रोडूच आमी दाखयतात, तेज्या पोनाचे रोड दाखयना. 2021च्या रिजनल प्लॅनान ते सेटलमेंट दाखयल्ले, तेणी परमिशन मागलेले ओनली फॉर बाउंड्री वॉल. बांय जे आसा is accessible to the villagers and also here 3 मिटराचो road शेत शेतकऱ्या फार्मराक ते शेतान वचपाक तेणी दाखयल्ले आसा. ह्यो फायली आमी डिस is of doing business ते ते ऑफिसर लेवलाचेर ते क्लियर केले वयता. इन्स्पेक्शन रिपोर्ट बी थंय आसता. आयज तेका जर ऑनरेबल मेंबराक जर कितें दिसता, कितें करूंक जाय, तेणी स्वता कोणाक सांगून एफआयआर फायल करपाक कांय हरकत ना. जर पीडब्ल्यूडीक ऑब्जेक्शन आहा, आमकां टॅक्निकली आमचे जे कायद्या प्रमाणे बसतात त्या कायद्या प्रमाणे रूल दिवपाक आमी ते तेच फेसिलिटेट करतात. ते nothing more than that. Speaker sir, speaker sir, जशें मिनिस्टरान सांगलें, हांवें हेजेर कंप्लेन केल्ली आसा. हांवें मिनिस्टराकूय लेटर बरयल्लें आसा. मिनिस्टरान मातशी संवय घालची की ही जी लेटरां येता, कंप्लेन्स येता, बींग ऑनरेबल एमएलए जावं कोणा कडल्यानूय लेटरां येता, कंप्लेन्स येता लोकलां कडल्यान, तेन्ना ती मातशी पळोवची. कारण कितें आसा स्पीकर सर, आमकां ते टीसीपी डिपार्टमेंटान भायर रावचें पडटा, प्रोटेस्ट करचो पडटा, तेन्नाच कितें एक्शन जाता. सो प्रत्येक स्पीकर सर, आतां ही गोश्ट जी आसा ही हांवें टोटल एक्सपोज केल्ली आसा. म्हाका एकूच जाय की ह्या जो ऑफिसर जो आसा, जेंच्यांनी मिसएप्रोप्रिएशन म्हणल्यार सायटीर वचनासतना परमिशन ग्रांट केली, टीसीपी प्लॅनाचेर बांय दाखयता, टीसीपी प्लॅनाचेर जो एरिया आसा ती मिनिट, दाखयता. सर, एक सो मिनिट. तेन्ना स्पीकर सर, एकूच मिनिस्टर आनी ते ऑफिसर जेंका पळोवंक जायना, तेंच्यांनी पळोवपाची गरज ना. स्पीकर सर, प्लॅन जो आसा, जो प्लॅन जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेणेन प्लॅन जो सबमीट केला, तोच प्लॅन स्पीकर सर सायन मारता आनी अप्रूव करता. स्पीकर सर, हे कशें जावपाक शकता? आयज आमचो जो रस्तो आसा, हो रस्तो भितूर गेला, हो 40 वर्सां तेजे पयर जाली. पुर्तुगेज टायमांतल्यान तो रोड आसा, मागीर तेका डामोर घातलो. स्पीकर सर, तो रोड अजून पासून नोटिफायड जाल्लो ना. सो म्हाजो प्रश्न जो सिंपल आसा की हो रोड पयलू म्हणजे नोटिफाय करपाचो गरज आसा आनी दुसरें ह्या ऑफिसरांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी विजिलन्स इन्क्वायरी ह्या ऑफिसरांचेर करपाक जाय. कित्याक हे दिल्लीकार येतले आनी आपणाक जाय तशें करतले, हें जावपाचें ना speaker sir. Sir, yes. Speaker sir, आमी पीडब्ल्यूडीक लेटर बरयता की हे रोड नोटिफाय करपाक, म्हणजे तो road public road, public road म्हणून तो जातलो मागीर. Yes. कोणूच आनी ऑफिसरांचेर एक्शन घे. ऑफिसरान कांयच केलें ना. कितें करूं ना ऑफिसरान? अरे, तुजोच रिपोर्ट, दोन रिपोर्ट सांगता मिनिस्टर. मिनिस्टर दोन रिपोर्ट सांगता, अशें कशें जावंक Sir, शकता? solution already ताका दिल्लें एक आसा. जो ऑफिसर जो आसा, जालो तो, sir. तुजो डेप्युटी टावन प्लॅनर जो आसा, तो एक सांगता आनी हो एक सांगता, कशें जातलें स्पीकर सर? रस्तो नोटिफाय जावपाक ना जाय. म्हाका रस्तो एक नोटिफाय जावपाक जाय. दुसरें, जो ऑफिसर आसा तेजेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय. हें कशें जातलें स्पीकर सर? म्हटल्यार आमी कंप्लेन एवरी टायम आमकां रस्त्यार येवचें पडलें, आमकां आडोवचें पडलें थंय वचोन. आमकां झगडी करची पडली. Speaker sir, हांव पळयता, हांव check करता तो. सगळे लोकांक, लोकलांक, स्पीकर सर, लोकलांक पुलीस स्टेशनार व्हेले. ह्या दिल्लीकारान लोकलांक पुलीस स्टेशनार व्हेले. Yes. ही दादागिरी चल्ल्या स्पीकर सर. वयल्यान विरेश बाब, विरेश बाब, स्पीकर सर, वयल्यान कितें शांतपण सांगता घे. तो आमची लोकलांची घरां मोडटलो म्हूण सांगता. विरेश बाब. ही दादागिरी चल्ल्या. विरेश बाब, स्पीकर सर, तेन्ना मिनिस्टर कितें उलयता? शांतपणे घे. सर, तिसरो प्रश्न मिनिस्टराक विचार. फोन बसून घाल्लो, फोन घेवंक ना मिनिस्टरान. चल, तिसरो प्रश्न अरे विचार तूं तुजो. पुलिशेन कंप्लेन दी. तुका जर कोण तशें सांगता आसत न्ही लोकलांची घरां मोडटलो म्हणून, तूं लोकांना कंप्लेन दी पुलिशेन. कोण मोडटा तो हांव पळयता. हांव तुका परत एकदां सांगता. हेच सांगता, कंप्लेन दी. स्टेशनार आमकां वचचें पडटा. कोणाकी हांगासर आमी घरां वाचोवपा खातीर आसा. लोकलांचें एकट्याचें घर मोडचें ना, हांव स्पश्टपणे सांगता. हांव कोण मोडटा म्हणजे कितें तर लोक घरां हें जाला हो जो आसा कंप्लेन दी, हांव पळयता कोण तो. कंप्लेन पुलीस स्टेशनात पावली कंप्लेन. हांव चौकशी करपाक लायता. कितें जाला तें. हांव चौकशी करपाक लायता. तिसरो प्रश्न विचार तुजो. ना, म्हाजो म्हाका सिंपल तो ऑफिसर जो आसा तशें न्ही, त्या संदर्भात सीएमान तुका हें दिलें न्ही. एश्युरन्स म्हाका सीएमान दिल्लें आसा, बरो आसा एश्युरन्स. फुडलें, फुडलें. पूण म्हाका एक जाय की जो ऑफिसर आसा, कित्याक अशें समज घडटा हेचेर एक्शन कितें जाता? ताका मुखेलमंत्र्यान आन्सर करचें. कळपा खातीरूच एक टीसीपी मिनिस्टरान ऑन रिकॉर्ड सांगलें, तुजो रोड जो आहा तो 6 मिटर रोड त्या कन्सर्न प्रॉपर्टींतल्यान सोडला. ना, ना, तेका- आयक एक राव, मिनिट, राव, let राव, मी एक कंप्लीट. तुवें जी बांय सांगलेली ती बांय कंपाऊंडाच्या भायर सोडल्या. थंयसरल्या ना, सोडूं ना. राव, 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 एक मिनिट, ताणें प्लॅन दाखयला. ना जाल्यार तूं परत एकदां सांगू शकता. ह्या हावजा मुखार उलयला मिनिस्टर. त्यांनी कंपाऊंडाच्या भायर बांय सोडल्या, कंपाऊंडाच्या मदल्यान तुज्या रस्तोय 6 मिटर सोडला. पीडब्ल्यूडीक स्वता टीसीपी डिपार्टमेंट बरयता की तो रोड नोटिफाय करपा खातीर परमनंटली तो रोड नोटिफाय करून तुज्या लोकल लोकांक मेळटलो आनी ती बांय भायर उरतली. हे तुवें floor of the house answer केल्लें आहा आनी प्रॉमीस केल्लें आहा, सो that it will तुका मेळ्ळें न्ही आनी तें. ना, आनी देवस्थानाची, राव राव, देवस्थानाची बांय आसा ती. बांय भायर सोडली मरे. ना ना, ती न्हू, दोन बांयो आसा. एक पब्लीक बांय आसा आनी एक देवस्थानाची आसा. ती तेणें सोडटा म्हूण सांगलें, अजून पर्यंत तेणें कांय दिवंक ना. कितें तें पळयता देवस्थानची. थंय सगळे स्पीकर सर, देवस्थ- हांव परत एकदां ते चॅक करून घेवन हांव तेजेर कितें कारवाय करपाक जाय आनी हांव डायरेक्शन. आनी आनी पायपलायन स्पीकर सर, प्रश्न. 90 90 रोडाक तेंकोनच्यो तुवें पायपलायन ना आसा ना, म्हणटा ते पळय ती. भितूर आसा. तो म्हणटा शिफ्ट कर. आतां ती existing speaker pipeline sir, speaker sir. Speaker sir, एखाद्याच्या प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जर पायपलायन गेल्या आसत जाल्यार, हांव मुद्दामून कळपा खातीर सांगता, आसत जाल्यार तेका जर ती पायपलायन काडपाक जाय, रोडाच्या सायडीन घालपाक जाय आसत जाल्यार लँड ओनर आहा पळय न्ही, तेणी पयशे भरचे पडटा ती रोडाच्या सायडीन घाल म्हणून. कन्सर्न प्रॉपर्टी कोणी घेतल्या आसा तेणी परत पयशे भरप आनी ती रोडाच्या सायडींतल्यान घालून ना घेवप. ना, रोडाच्या आयक, आयक, त्या खातीर एक सांगता. मिनिट, रोडाच्या सायडीन घालपाक थंय जागो आसपाक नाका? तेणे सरळ already- तेणे रोड compound wall एक मिनिट, केलो. एक मिनिट, रोड फोडचो पडलो. 6 मिटर रोड जो आहा पळय न्ही तो सोडून तो नोटिफाय कर म्हणून सांगला. नोटिफाय नासत जाल्यार आज फ्लोर ऑफ the house जेन्ना सांगता, they write for the Yes. PW department to notify. ना, एकूच तुमी आतां पीडब्ल्यूडी तुमकां लागता. विरेश बाब, विरेश बाब, एक एकूच सेकंड. जो रोड आसा पळय तो 6 मिटर न्हू, ताका सेटबॅक बीन सायडीक कांय दवरूं ना. सो ताका डायरेक्ट तेणे ड्रेन बांदलेली आसा. सो ड्रेन जी बांदल्या आनी ताका सायडीक खांबे आसा, सो इल्लो पासून जागो ना पायपलायन शिफ्ट करपाक. एनी चॅक करपाक लायता पीडब्ल्यूडीक, बट ताका पयशे भरून ते घालपाक लायता. टीसीपीन पळोवपाक नाका स्पीकर सर? येस, निलेश काब्राल. म्हजें एक फक्त हे उतराचेर हें आशिल्लें की ऑनरेबल मिनिस्टराक, कंपावंड जेन्ना TCP minister TCP approval दिता बांदपाक आनी म्हजे प्रॉपर्टी भितर हांव सायडीन कंपावंड बांदता जाल्यार, कंपावंड बांदता तेन्ना परमिशन जेन्ना आमी टीसीपी घेतले, पंचायती घेतले कंपावंड बांदपाक, सो तेका सेटबॅक सोडून बांदपाक जाय वा म्हजे प्रॉपर्टीक कंपावंड बांदपाक जाय? हांव वेरीफाय करता तूं आतां स्वताचे प्रॉपर्टी ते. ना ना, हे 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 एग्जाम्पल जाल्यार, if they on the survey plan, if the owner of the property is X and X is applying to protect his property, so it comes on the boundary of the property or he has to leave setbacks to there if the road is there? Yes, on No, the see, boundary. you understand what I'm saying, no? If I have a property, I'm asking for permission from TCP. So TCP is giving me permission. So permission is given to be put on the boundary of my property. If there's a road, I have to leave 10 meters and build the compound. On the boundary of the property. Boundary of the property. Subject to That's, I wanted clarification from you. Shri Krishna Salkar, एक एक ना, ना, एक स्पेसिफीक, एक स्पेसिफीक. एक एक मिनिट. स्पेसिफीक इन्साना स्पीकर सर, हेच मुद्द्याचेर मागीर दी न्हू तेका आनी म्हाका तूं मागीर वयचो बॅग घेवन वयता. अरे तुका तूं उलोवपा दिना जाल्यार I can talk whenever I want. हांव उलय, I am उलय, उलय. स्पेसिफिकली आस्किंग. हांव उलय उलय. ऑल बिल घाल बोब दिसता मरे तूं तेसो रावचो. आज- आमकां कित्याक त्रास करता स्पीकर सर स्पेसिफिकली? आज हँडलूम डे, आज हँडलूम डे. हांवें दिल नाही, तुमकां दिलें, अजून दिल नाही. तूं बरं पॅक राव तुका. Honorable Minister should specifically tell us, if you look, your TCP permission has granted for subdivision of 11 plots, 11 plots in this 14/1 survey number. But your government noting that is there in this file. At number 3, it is shown approval for 12 plots. So what is this confusion about 11 and 12 plots? Speaker sir, honorable leader of opposition, whatever is raising a query, I have already asked the department to give me an answer. Road needs to be, one is of the road which you are asking, as far as road widening is concerned. No, not road, 11 plots. 11 plots and 12 plots, I heard the 11 and 12 plots, I'll get the note information is and there, place it, on फायली नोट आहा तेजेर. ते घेता इन्फॉर्मेशन तुका दिता हांव. ते बारमो आहा, ते मातशें चॅक कर. स्पीकर सर, आमी आमी हे जे डिसी हे जे परमिशन दिले वयता, this is given at the divisional office. Ultimately it is my responsibility when I am answering on the floor of the house. Second thing is this So from 12, from 11, how it became 12? This Just check this. discrepancy, this discrepancy of 11 and 12 plots, CTP is sitting here, she'll give it to me, I'll answer it now in a few minutes, minute, I get the information why the. Krishna Salkar. Speaker sir, म्हजो इतलोच प्रश्न आशिल्लो की तो रस्तो तो दाखोवना म्हणटा, तो आमकां आतां दाखोवपा मेळटा काय म्हणून मंत्र्यान हें दिलां की तो नोटिफाय करपा आतां पी डब्ल्यू डीक सांगता. सो म्हाका दिसता प्रश्न दितलो रे तुका, तुका हांव दितलो रोकडोच. Speaker तुका sir, दितलो रे. तूं कित्याक भिता? भियेता कित्याक तूं? येवपाक गरज ना. नाका सगळ्यांक बरो. अरे हय धाडून दिता. Total subdivided plots permission given is only 11, it's not 12. No, no, how much was asked? Permission given, subdivided plots are only 11. How much is asked, I have not gone This into is it. your note, I would place it. And file doesn't come to the minister. In the file note, it is put for 12. Maybe, but permission given is only for 11. Oh, yes, Their so it's total Harket subdivided to it. plots are 11. I will call for the file and I'll have a look Here, at it. this is the note, I'll give it to you. I, no need, I'll call for the file and have a look at it. I got the file here. Repriment तुजें आसा. काय ना, मंत्र्यान उत्तर दिलां की तो नोटिफाय करपा लायता म्हणून पी डब्ल्यू डी रोड. हय स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जें कितें सांगलें, मुख्यमंत्रीन जें अश्योरन्स दिल्लें आसा, टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट ते पी डब्ल्यू डी मूव करून नोटिफाय करपाक सांगतले. श्री प्रेमेन शेट. स्पीकर सर, तो ऑनरेबल MLA Viresh बोरकरान जो प्रश्न काडला त्या संदर्भात म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाचो आहा. अशें जेन्ना गुंतागुंतीचे विशय आसता तेन्ना TCP डिपार्टमेंटाचे ज्येश्ठ अधिकारी वचोन तेंच्यांनी तें इन्स्पेक्शन करता काय ना, होच म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आसा. ना, ऑनरेबल मेंबरान जें सांगलां, टीसीपीचे ऑफिशियल्स जे आसा, आयज बी सकाळी तांकां सांगलेलें आसा की तुमी जेन्ना उत्तर दिता, उत्तराचें सोडून दिया, पूण तुमी जेन्ना खंयचेय परमिशन दिता, इन्स्पेक्शन रिपोर्ट वीथ फोटोग्राफ्स फायल्सान आसपाची गरज आसा. I have also today given directions to them that it should be available so that if there is anything we have photographic evidence and also the visit has to be verified by at least 2 officials. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, एकूच आदी. एक जस्ट एक. स्पीकर सर, जेन्ना TCP आपूण येता म्हणटा न्हू, जाल्यार लोकल बॉडी थंय आसता, त्या लोकल बॉडीकूय ते कन्सिडर करता काय ना हेजें बी सांगचें. लोकल बॉडीचो कितें विरोध बी कितें आसल्यार ऑब्जेक्शन फायल केल्यार तेजेर आमी लक्ष दिवन तेजेर आमी वेरीफाय करूं शकता. पूण परमिशन जे विचारतात कोणाचो जर समज तूं ऑनरेबल मेंबराचो जर प्लॉट आसलो तेज्या गायडलायना संबंदीत विशय आहा तो आमी we are bound to give permission. मागीर पंचायतीचें ना, मागीर पंचायत फुडें NOC दिता तो पंचायतीचो विशय जाता मागीर. Because I think तो एंट्रन्स ऑफ MDR आहा, आतां प्लॅनाचेर चोयता MDR entrance आहा आनी ते एंट्रन्सा PWD गे परमिशन आहा. Has PWD granted the permission? तुमी जेन्ना TCP दिताय ते MDR गे परमिशन, सध्या PWD गे परमिशन आहा MDR? सध्या जो सध्या ऑनरेबल मेंबर, सध्या जो रोड जो आहा तो MDR तो मेन रोड जो दाखयला, प्लॉट एक सायडीक आहा, मदीं 6 मिटराचो रोड आहा, एक कडेन 3 मिटराचो रोड जे शेतान वयता ते पेदुर्गे शेत तें, पेदुर्गे डिमांड कितें आहलो शेताक, तूं आतां 3 मिटर म्हणटा, ती 3 मिटर म्हूण हांवें तुका सांगिल्लो. 3 मिटर तेणीच पेदुर्गे सोडला. फिल्डसा गेल्यार डिमांड आहा. ना ना, Okay, sir. Demand म्हणजे माझी जमीन न्हू ती डिमांड. आनी ना, ना, but ते आतां प्रायव्हेट प्रॉपर्टी ती कोणाची. It is people's local access. I know that. No, no, but one sec. Here the situation is like this. Honorable member has asked the question. Here I have not only once, 2 to 3 times I have gone through this to, because this is a postponed star question. Basically, we have seen that the concerned person, whoever was the original owner, has sold his land to somebody else. Now, government is not in the business of selling land. Here, 3 meters access is left for the farmers. 6 meters or 6.1 meters is a road that goes toward, tapers towards the end. And there's a MD, main road in the front. What Honorable Chief Minister has said, nobody can block this. He has on his own left that road. That road was there. He has tarred it and he's given it, and there are some 4-5 houses towards the end of that particular Illegally road. tarred it. Huh? Illegally tarred it, right? He has illegally tarred No, it. no, private property, why does he require permission? We are saying that he cannot block anybody's access. तू इल्लीगल म्हणटा कित्याक रे? तू इल्लीगल कित्याक म्हणटा? तो लिगल मर रस्तो. अरे काब्राल कित्याक Yes, postpone star question number two. उलयता येणार तूं कितें जाता? स्पीकर सर, दुसरी गोश्ट कितें आहा, प्रायवेट प्रॉपर्टीचे भितर आमी आनी ताका फर्दर डायरेक्शन दिवं शकना, ते एक्वायर करून मागीरूच आमी हें करूं शकता, म्हणून तेजेर बी one has to take that view into consideration. Next, postpone star question number 2. दुसरी गोश्ट एक हावजाक हांव स्पीकर सराक हांवें सकाळीं पत्र बरयल्लें, I am going to be answering every question that you ask me, there is no problem. I am not giving any information. राव राव मातसो बस, हांव उलयतां, मातसो राव, मातसो बस रे, मातसो हें कितें आनी? अरे एल ओ पी बस, मातसो मातसो बस, 2 मिनटां बस. हांवें स्पिकराक सकाळीं पत्र बरयलां की आयज पार्लमेंटान बी नाल्यार हांगा जाता की आमी हांगाच नवे कायदे करता म्हणून. काल Kiren Rijiju honourable minister for parliamentary अफेर्सान सांगला जे मॅटर सबज्युडीस आहा ते पार्लमेंटान डिस्कस जावं शकना. माझ्या मर्यादीत कितें हांव तुका उत्तर दिवं शकता हांव दिता. अरे आमी सबज्युडीस हिंगा जायत मॅटर डिस्कस केले. हे गोंयच अरे हांव तुका उत्तर दिता. इंटरेस्टिंग ना. तुका जाय तें उत्तर दिता. हांवें फक्त पत्र बरयलां आनी इन्फॉर्म केलां. कितें पयलीं सांग म्हाका. तूं जाय तें विचार रे, तूं जाय तें विचार. तांणी सांगलां बरं, तांणी सांगलां बरं, आपूण आन्सर करता. दिता न्ही उत्तर. आन्सर करता म्हणलें. हांवें फक्त नजरेक हाडून दिला. मातशें सुसेगाद, सुसेगाद आतां, मातशें सुसेगाद. आं, star question number 2A. A, 2A. नाही, कॉल केला न्ही हांव दुसरो एक्सेप्ट. नाही, खूब जाण अशें म्हणून टायम पळय, पण टायम हाफ एन our जालो एक क्वेश्चन. सगळे सेनापती Yes. मरे. 2A. 2A. Let bus bus. I called out. Yes. 2A. 2A. Speaker sir, as per what has been provided to the honorable member of the बरें house. स्पीकर सर, हो प्रश्न आमी विचारलो पयले विका, आमकां आन्सर दिवं नाय, आतां आन्सर दिले. So honourable minister, there is an established law of human behaviour. आमी हें केला न्ही. The science of economics calls it consumer behaviour. नांवार करपाक land talk. The law is in simple words. The less you have, the more you want. The more you have, the less you want. आतां when I say that, because the situation आज गेले ते असेंब्लीन आमकां एक स्टॅम्पेड जाली हिंगा, प्रश्न आन्सर दिले ना, आतां आन्सर दिले. Speaker sir, LAQs are today given, but how much we can chew and digest, definitely there's a lot of wastage that will happen because there's a lot of serving on the table that you have given. Specifically आतां येता स्पीकर सर, आन्सर सारकें दिलें न्ही. आतां clear ah, I'll be very specific. First of all, because I will begin by clearing the clutter. I call this the clutter. And Honorable Minister, kindly take note. Point A, my sub-question clause A is eliciting information under 16B, 17(2), 39A of the TCP Act for last 5 years. I had asked this information. The question was on technical clearances, change of zone and correction of zone. Answer जो प्रोवायड म्हाका केला एनेक्शर ए वनान आनी A2 is list of only 39A आनी 17(2). You have given no information of application under section 16B. You have not given the answer. Speaker sir, annexure A3 J technical clearances pertains to only Bardez Taluka of 2020. No file notings or TCP board remarks are enclosed. I had asked for the TCP remarks and file notings. You have not given that. Speaker sir, point B, sub clause is on zone changes. Zone changes that are notified in the last 5 years. Details of complaints received, illegal plotting, hill cutting, हे सगळें मागलोलें आनी action taken report. आतां हितून A1 म्हूण तुवें annexure दिला. This A1 is duplicate of B1. Or whatever your annexure is. No fresh information. प्रश्न विचारा. मातशें आयक स्पीकर सर, हें सारकें स्पेसिफीक. तशें म्हण तुका उत्तर ना, ना, तुवें दिलां. मातशें फुगार जायनाका. उत्तर तुका दिलां. फुगार कोनाका, ना हांवें सांगिल्लें तुका, this is important issue. मातशें फुगार काडनाका. मातशें फुगार जाता जाल्यार मातशें सायडीन दवर तो घायल तो गोड्या. Speaker sir, annexure B2 पड आहा, this provides only the count of offences under section 17A. I had asked for year wise details, year wise complaints, No action taken has been given. आतां पॉयंट सी, 17(2) अंडर हांवें सांगलेलें की जे तुगेले कन्सल्टंट आहाय, प्रोफेशनल आहाय, हेंजे एनेक्सचे सी पडया. You have given only names of the professionals. You have not given their qualification, no experience details, no empanel documents, no survey numbers are provided in this point C. आतां पॉयंट पॉयंट ऑपोजिशन लिडर, इतले प्रश्न विचारता, तो आन्सर करपाक शकता. नो, हे रिप्लाय दिल ते प्रश्नाचे मागीर येता प्रश्न. पॉयंट डी, आतां हितून under section 17A very specifically I had asked for low lying areas, for survey numbers, for Speaker sir, एक minute. 17A is related to hill cutting, low lying Yes, आणि yes, kitchen that element. I know it is hill cutting. My question was also on hill low cutting. लायिंगाचे विचार. No, I'm telling you. One तूं second. उलय, हांव हांव रावता उगी. मात बोस मरे, अरे बोस मातसो रे. राव तूं. तूं बी लो लायिंगाचे हिल कटिंग कितें? हिल कितें पोना वयता थंय? मागीर कितेंय विचारल्यार कन्फ्यूज Because जावपाचें मागीर गोश्टी. आन्सर हांवें विचारलें survey number, village, taluka, number of cases tried and decided, case wise details. Your annexure D gives an aggregate data of last 5 years. Case wise तुवें दाखयल ना, तें सोड. आतां स्पीकर सर, हें सगळें जरी तर चोयल्यार आज गोंयांत एक बोवाळ जाला की this government is basically नाही, opposition leader प्रश्न विचारते, प्रश्न ताका विचारता. उत्तर कितलें बोवाळ अपेक्षित जाला आहे? की तूं भाशण करता. ऑफ लँड फ्रॉम तूं गोवा भाशण करतना प्रश्न विचार. कॅरिंग Speaker sir. Capacity सारखी सारखी. स्पीकर सर, स्पीकर सर, इतले आतां उलोवपाक इतिहास. आतां ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन सांगलें, म्हाका क्वेश्चनूच कळना कितें क्वेश्चन उलोवप. सांगता, गोंयांत बोवाळ जाला. आमी आतां इतलें आमकां शिकले हें ना तेजे conversion सारकें. आमी जालोलें, शिकलेले लोक. मास केला नाका. सारकें माय मातशें माय slowly प्रश्न विचार तुजो Question. पयलीं पळय, तीन प्रश्न विचारले तुमकां. Why have you not provided information under 16B? Honorable Why? leader My of- supplementary No, no, येता. Honorable leader of opposition. आता supplementary One sec. येता. ना, You supplementary just- जे येता, मातशें I will answer all your questions, but answer You have not specific. answered. अरे You are येता specific. आता you ask me one by one by one. I will have answer. pointed to what answer you have given. All is flaws. All flaws. Speaker sir, All. हे जे सवय जे झाले, तुम्ही बी मातशें लक्ष घाला. हे पाच पाच वर्साचे डेटा विचारतात, पाच पाच अरे सो हा, पाच डेटा आमगे right. No. अरे आमगे right. Opposition leader, बोस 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 बोस. अरे अरे प्रश्न विचार, प्रश्न प्रश्न विचार. Specific question. Why have you not provided information under 16B? Why TCP board remarks are not provided? You see, one second, my boss. How many applications have been converted under 16B, under 17(2), under 39A? Yes. Specific एक हे मुगेलो Yes. पयलो supplementary. हा, पयलो बसा. supplementary. Sir, बसा, बसून घ्या. Provisional and हांव final. उलयता न्हू रे, मातसो बस. Provisional and final. Opposition leader, Yuri, just I Yes, sir. Last part आयकूंक ना कितें सांगता तो. No, no, no. How much have you converted under 16B? Conversion is done by revenue department. This is change of land use. Change of Conversion land सगळं under, change of under, land use येता. Under 16B, तूं चुकीचें under विचारता. 17(2), हे जे विचार 39A. एक मिनिट, मातसो राव. हे जे करेक्शन Change of land. अरे मातसो राव, मातसो. अपोजिशन लिडर, बसून घ्या, बसून घ्या. करेक्शन करेक्शनाचे विचारल्यार उत्तर अरे विचार. Correction of zone. अरे. कितले केला 16B under, 17(2) under, Opposition leader, 39 under. Speaker sir, हांव उत्तर दिता. तेणी प्रश्न जसो विचारला तसोच आन्सर दिला. तेणी इंग्लिशीन विचारला, हांवें इंग्लिशीन, म्हाका जें समज आहा इंग्लिशाचें तितकेंच हांवें इंटरप्रिटेशन करून उत्तर दिला. तेणी चुकीचें म्हणू अरे कितें तू म्हणू. इन्फॉर्मेशन दिल ना, इन्फॉर्मेशनूय दिला. हांव उलयता. सांग मरे तू कितले. हांव सांगना, तूं तूं बस. सांगतालो म्हाका कोट्यान हांव- काँग्रेसीन केलं हांव- तूं. हे स्पीकर पळय सर, तूं कितले आनी opposition हांव leader, ताका opposition leader, चार- leader, सगळें उत्तर दिता, नाल्यार हांव बसना. हांव सांग बसना, म्हाका ताका उत्तर एरिया उलोवन सांग, दी. सेक्शन वायज सांग. स्पीकर सर, तेणी जे उत्तर प्रश्न विचारला, तेणी 16 बीचे विचारलेले आसा. 16 बीचे आमी लॉ तो कॅन्सल केलो. तेजे पयलीं प्रोविजनली 6,500 एप्लिकेशन आशिल्ल्यो आनी तेच्या नंतर साडे णव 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 हजाराचे वयर आशिल्ल्यो एप्लिकेशन. आनी आयक रे मातसो सायबा, लिडर ऑपोजिशन, मातसो आयक 2 मिनटां, म्हाका उलोवन तरी दी, मागीर तूं म्हाका सांग कितलें जाय तें इन्फॉर्मेशन. मेन म्हणजे कितें जालें तेन्ना, 1 कोटी सुमार स्क्वेअर मिटरचे वयर कन्वर्ट जाल्ले ते ते प्रोविजनल बी तेका नाका. ते प्रोविजनल तेका ते अख्खें जाय. म्हाका जाय, हय, आख्खें जाय. जाय काय नाका? राव. ना ना, प्रोविजनल ना ना फायनल. ना, तें सांग म्हाका, सगळें सांग, सारको रिपोर्ट दी. तुका आतां म्हाजे कडल्यान कितें जाय? सांग. कितें सांग? सगळे सांग 16B under, 17(2) under, 39A under. Provisional जाय काय फायनल जाय काय सगळें कितें जाय प्रोविजन न्ही? प्रोविजनल मातसो फायनल, दी. प्रोविजनल मातसो- फायनल, प्रोविजनल फायनल दोन्ही सांग. मातसो 5 मिनटां शांत राव आनी हांव शांतीनीच तुका उत्तर दिता. हे जे 16Bचे आशिल्ले, आमी कायदो केलो 16Bचे कायदो आमी तो कॅन्सल केलो, कित्याक आमकां दिसलें की आमकां तें मॉडिफाय करून फुडें वचपाक जाय, कित्याक लोकांचे लोकांनी जाय ते एप्लिकेशनां घातलेली. प्रोविजनल जे जाल्ले, प्रोविजनलान 6,500 एप्लिकेशन आशिल्ल्यो आनी फायनलान 1200 काय 1300, टोटली टोटल धरून एक क्लोज टू अरावंड णव एक हजार एप्लिकेशन आशिल्ल्यो. 1 कोटीच्या वयर स्क्वेअर मिटर तेन्ना ते प्रोविजनल आनी फायनल धरून आशिल्ले. ते जाले, तो विशय जालो. 17(2)चे 17 लाख कितें तरी आशिल्ले, ते आयज सुप्रीम कोर्टान आहा, ते सबज्युडीस आहा. हायकोर्टान बी काल डिसिजन दिल्लें आसा की आमी फुडें वयचे ना जो पर्यंत सुप्रीम कोर्टान डिसिजन जायना म्हणून. तुका जे फिगर आहा ते फिगर हांव दिता हांव. As far as 39A is concern, तुवें जें सांगलां, एक लक्षांत घे, तुमी जे क्वेश्चनां विचारता ते क्वेश्चन करेक्शन म्हणून तुवें विचारल्यार, करेक्शनान 17(2) जे आमी करेक्शनाचे उलयता, ते फक्त करेक्शन ऑफ रिजनल प्लॅनाचेर जे आसा ते आमी अमेंडमेंट हाडलेले. त्या आधाराचेर तुका करेक्शनाचेच इश्यू येतलो. तुवें जर म्हाका सांगलें कन्वर्जनाचेर, तुवें रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक डायवर्ट करपाक जाय, कित्याक कन्वर्जन आमी सनद दिना. कन्वर्जन सगळें रेवेन्यू डिपार्टमेंट दिता. चेंज ऑफ लँड यूज तुवें सांगल्यार ते मागीर 39Aचेर आमी येवं शकता. 39Aचेर जे कितें हें जाल्लें आसा आयज पर्यंत 39Aचेर, 39Aचेर म्हाज्या हांगा आसा, 39Aचेर 950 सुमार एप्लिकेशन आयल्या. कन्सिडर केल्या फक्त 200. 200 एप्लिकेशनां कन्वर्ट केल्या आनी तेजेर आमी फक्त 35 एप्लिकेशन्स आमी फायनली नोटिफाय केले. कितली कितली स्क्वेअर मिटर जमीन? अरे, आतांच सांगलें तुका. Square meter 39A under सांगलें ना. स्पीकर सर. 39A under सांगलें ना. आनी तुजें सरकार आसतना 9.5 कोटी केल्या. मातशें राव. तूं आहलो मरे सरकारान तेन्ना. हांव नासलो सरकारान ते कितें करपाक. उलयता तूं? रावला मग कितें सगळें आमचें सरकार धा दुसरो प्रश्न विचार तुजो. एक हांव सांगपाक Yes. सोदता, आमचे सरकाराचे उलयताय ते थोडेशे हिंगा आहाय जे कालसांवा भितर पासून कितें घाताय ते काँग्रेसाक उस्ता काय ना. अरे, कालसांव भितर म्हणजे कितें, म्हाका तें स्पेसिफाय थोडे काँग्रेसीचे उलयना काय म्हाजें सपना येता हांव आतां. स्पीकर सर, 16B आतां तेणें सांगलें कायदो भायर मारलो, 1.5 कोटी स्क्वेअर मिटर. आतां म्हणटा तो 17 लाख square metre under 17(2), 39A under answer दिल ना. आतां हांव स्पेसिफिकली मुगे सेकंड सप्लिमेंट. येस, विचार विचार. आतां स्पीकर सर, लोकां मदें एक भिरांत आहा, भिरांत आहा की हे लँड एलिनेशन जाता. दिल्लीचे शर्मान वर्मा सेकंड होम करपाक येताय. कॅरिंग कपॅसिटीची गोंयची सारकी स्टडी केली ना आनी कालच्या दिसाक पासून आमी स्पेसिफिकली बाब मोवीन आहलो, तेणें सांगलें की हुंय ना हुंय रू अर्बन म्हणटाय ते कन्सेप्ट जाता. Now if I look at your 39A, I am coming on 39A, 35 cases of land use change, majority of them involved orchard to natural cover, cultivable land to settlement. One second. आणि sir- Point of order. Not a single cultivable land has been converted. Because, sir, I will Whatever come to comes the- in provisional, you forget, forget, Speaker, Because, sir. sir, I- What he let is me- talking let- is, no, no, one No, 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 minute. you- No, no, I'm not ready to. Because, sir, Yes, Baba, let me- just one sec. No, no. Let me tell you, you No, don't you give me don't the tell me, answer. I am telling you. Because, sir, no, no, no. Arey, Let- you can't always tell me. Are you also, sir, you also have the art of listening here. Just Yes, sir. 30 seconds. Politics Yes, is an fine. art of the possible. This is an art. You तुका are आतां good उलोवंक with जाय, उलय. making art. I know Yes, that, but उलय, one उलय, second. उलय, प्रश्न- Because, sir, प्रश्न. आतां हे notable patterns if we see, there is one Enigma, large tracts, Enigma properties, 1,64,000, Green First Estate, 52,000. ते जरी तर चोयल्यार speaker sir, what is seen, there are cases where settlement area requested matches 100% of the property size. So, no provision for open spaces, roads or ecological buffers. This is, one sec. Speaker sir, Speaker one sir, minute, one- Speaker please sir, one disturb sec, me, one Damodas, sec. Speaker sir. One sec, point of order I would like to raise. हे जेन्ना आमी चर्चा करता हावजान, हे चर्चा आमी जेन्ना करता, कित्याक हांव पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज करता? पॉयंट ऑफ ऑर्डर रेज करता जाल्यार लोक, मिडिया आनी हे सगळ्या लोकांक खरें दिसता की कितें तरी वेगळेंच चल्लां म्हणून. हांव कित्याक सांगता? आनी तूं अजाप दी मरे, मातसो राव. चल्लां म्हणून. अरे, हे point of order. हांव म्हाजो I'll finish the second. राव रे, हांव मातसो तुजें फक्त point of my point of view I am putting, then you continue. I am not Correct. Stopping you. Anna, I am because sir, answering every under speaker 70 sir, ना, एक या, एक एक मिनिट. हे जेन्ना सांगता तेका कायदो बी खबर आहा, तेका रूल बी खबर आहा, तेका गायडलायन्स बी खबर आहा, तो वाचून येता, तेका सगळें खबर आहा. मेन म्हणजे कितें आहा, जेन्ना आमी चेंज ऑफ लँड यूज करता, प्रोविजनली करता, हांगा एक्स टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर बी हांगा बसल्या, जाय ते टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर हांगा बसल्या. मेन म्हणजे कितें आहा, जेन्ना चेंज ऑफ लँड यूज करता, तो एक फर्स्ट स्टेप जाता. तेजे नंतर जेन्ना तूं प्लॉटींग आनी ते बाकीचे करता तेन्ना तुका ओपन स्पेस कंपल्सरी सोडचें पडटा. ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रोसिजरली एक step one, step two, step three म्हणून अशें बरें, केलें तूं answer आनी तशें दिना. केलें म्हणून Yes. चुकीची Because म्हाका मिसगायड second करूं नाका. supplementary विचार दी. प्रश्न विचार. Under 39A, under 17(2), Speaker sir, annexure, if we look, this emerging data also is a troubling picture. Why I'm saying that, Speaker sir, 25 entries, I just scanned only 25 entries, your data is so much. 1,20,000 square meters, including areas in command area. One sec. I I want to also draw his attention that command area, Mukhyamantri is the only chief minister who's brought it that cultivable land will not be considered and also But there is command area. areas within law आयला. command- आनी एक स्पीकर सर, Speaker sir. की जर कितें चुकला हे आमी न्यायालयाचेर आमी आमी विश्वास दवरून हा जे कितें न्यायालय चुकलां ते- पण गोंयकारांचो राव, राव मातसो. विश्वास ना आमी सरकाराचेर. ज्युडिशरीन आमचो पूर्ण विश्वास Speaker आसा. sir, ते आमकां yes. करेक्ट करतले. कितले उलयल्यार जावचें ना, ते ज्युडिशरी सुप्रीम कोर्टान तांकां ठरोवन दी कितें आहा तें सारकें आनी तांकां आमकां न्याय दिवचो. Speaker sir, तुजो प्रश्न विचार. एक प्रश्न पडे हा, if we look, you are now the 17(2 was bought under a small Goans whose land was wrongly zoned. पूण डेटा चोयल्यार the land parcels are neither small nor Goan. वयर आहे रे ते. Not small nor Goan. मुगेले supplementary दुसरो, why the department is allowing large scale conversion of paddy field Because and sir, orchard point of land? order, we are not converting land. No, no. Under section 17(2). Speaker sir, already convert केलो हा Because लिस्टान. sir, we are not converting land under section 72. It is correction. He is wrong. He is not understanding what he is saying. Because sir, हे orchard land पण हा तुवें settlement zone convert Because केलं. sir, I am not converting any square inch of land under 17(2). Land use change केलो तो. Because sir, I am not even doing Yes. change of land use under तुझा 17. प्रश्न But you are not doing then this is on the Because sir, newspaper. he is not understanding what he is asking. अरे I speaker will sir, educate him when I am तुझा answering. तुझा प्रश्न अरे बाबा, करेक्शन सांगला करेक्शन. तुका परत सांगता, अरे, करेक्शन correction तुका कळना तूं कितें विचारता ते. सारकें प्रश्न विचार. सारकें विचार. प्रश्न विचार. उत्तर बी सारकें येतलें तुका. तुजो प्रश्न विचार. मरे म्हाका मरे भुरगेपणान उगडास येतालो. हय. उगडास कितें? प्रश्न विचार. कोण पेंट मारताय मरे राती ब्रश. अरे ते पेंटिंग तुवें हांवें दोगूय पेंटिंग केल्या ते सोड बस. आतां प्रॉब्लम कितें आहा? प्रॉब्लम अशें आहा की why I am specifically saying that you are not understanding what I am saying. This is not in piecemeal, directly change जाता catch. This was not Sir. Small and not for तुजो गोवा. प्रश्न खंयचे एरिया कितें आसा विचार म्हणजे ताका. हांवें पयलींच सांगलेलें आसा की करेक्शन 17(2) जाता. फक्त correction, conversion revenue minister correction 17 lakh जावन is जाता. For small Goan. Change of land use गोंयकाराक कितले हेल्प केले तुका लिस्ट दिता. आनी दुसरी गोश्ट कितें आसा स्पीकर सर, हे जे 16B आमी ते तेणी प्रश्न जो विचारलो तेका हांवें सांगलें ते आमी ऑलरेडी कॅन्सल ह्याच हावजान आमी कॅन्सल केल्लो आसा, कारण तेका there was no had to ना, मात तें तुवें आन्सरान दिवपाक जाय आसलो म्हाका, cancel केलें म्हणून. दुसरी गोश्ट कॅन्सल केलें म्हणून कदाचित दिवंक ना, तुका दिता हांव फ्लो फ्लो टेबल. 1.5 कोटी केल्ली, दुसरी कोणें open केलें, कोण close केलें? Change of land use, change of land use, change of अशें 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 करून मागीर ते ना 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 व्हिडिओ मंत्री बाबा तूं सारको आर्टिस्ट ना, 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 जाला. हांव सारको इतलो आर्टिस्ट जाला. अरे, Very clearly. Speaker sir, हे शब्द शब्द Today Goans are scared of Speaker sir, alienation of land. अरे, This is a major issue with which the Congress government had fallen. Bab Digambar Kamath, see, we need whether you are going to take this regional plan, second Speaker sir, supplementary to the Speaker sir, people I am not again. understanding. आमकां ने नेलो रिजनल प्लॅन त्याचे झाले तीन सप्लिमेंटरी, त्याचो प्रश्न प्रश्न झाले तीन तुजो सप्लिमेंटरी. तुजो प्रश्न उरला. चल चल, विचार विचार. तिसरो हेजेर तूं जबाब दिल ना, तुवें तो अजून गुंडायता. अरे डॉजिंग कोणाक रे? डॉजिंग कोणाक हा? तू सरळ विचार क्वेश्चन, सरळ येतले उत्तर. बरें. तू गोल गोल जावन येता. गोल गोल जावन कितें तें. Will you bring a new regional plan for the state of because sir, जे कितें सरकाराचे नीती आनी पॉलिसी आहा हे सरकार योग्य तरेन योग्य टायमार विचार करतलो कितें आमकां बरें आहा. मुख्यमंत्री हावजाना, हांव बी हावजाना. केन्ना योग्य ना ना तो? ते तुका ते केन्ना सरकार ते तूं ऑपोजिशनान अरे, बसला. माय opposition ऑपोजिशनाक आले. हांवें उत्तर दिलां, आमी योग्य तरेन आमी योग्य टायमाक आमी डिसिजन आमी ते घेवया. एका कितें आहा तें करया. तिसरो सप्लिमेंटरी मुगेलो. अरे, तिसरो सप्लिमेंटरी जे येता मंत्री अरे, नायक दिला आतां स्पीकर सर, एका हिलकटिंगाचे दिला, तीन स्पीकर जावन सर, गेले, चवथो तिसरो supplementary. तिसरो मुगेलो आतां in your answer what I have seen and I was shocked, shocked कळ्ळें तुका न्हू तें शॉक आनी मातशें दुखल म्हाका. म्हणजे ते कांतार आहा मरे, हाडू दुखता दुखता दुखता. ते भाशेन ते दुखता. 108 सकयल दवरल्या तेजे एक efficiency तुका हजार कळटली. हिल कटिंग कंप्लेन, 1000 तुगेली कंप्लेन आहा, तुवें बरयली ती आहा स्पीकर सर, हांवें हाडल्या about hill cutting in the state of Goa under the name of unauthorised plotting and land filling. Case under process म्हूण तुवें आन्सर दिला, to be answered by HQ हें येयला. Letter send to police today. Speaker sir, even तुगेली एक कंप्लेन आहा जे तुवें काणकोण अमके, it is said as under process under the 17A pot section आहा. एका आतां ह्या सेक्शनात दान नाही, toothless law. Today, Speaker sir, specifically I would place before the honourable minister 1000 cases single. In this particular cases, how many people have been prosecuted? 1000. It is a it comes under revenue, it comes under you, it comes under the home department, but specifically I will give you some cases. This tamasha that is happening because of land filling. जे एक, Speaker sir, survey number 130/7, Siroi village, illegal development of orchard land into fraudulent NOCs, no road or construction permission, no open space left. Survey number 209/1, बोस सांगो तुका, शेल्डे village, मातशें हे सर्वे नंबर घे, सेल ऑफ ऑर्चर्ड लँड आणि WRD land is also sold. 50 illegal construction have come. बोस, हा लिस्ट दी तुका. अरे, हांव उठूंकच ना, बस आनी कितें तूं म्हणटा. मातशें हें कर. New illegal colony is term. Speaker sir, survey number 226 1/A, again in Shelde village, 13 illegal plots. Speaker sir, 155/1/A, Siroi village, sale of paddy field. Speaker sir, survey number 230/16/A, again in Siroi village, illegal development in orchard, paddy, cultivable zone, with using your without your TCP notice. Speaker This is sir, your हे हे चोयल्यार whether Hill your cutting. No, I allege No, no, that your department. अरे, you are talking of hill cutting. Yes, not hill cutting and illegal plots. All, sir. Because sir, एक मिनिट, प्रश्न एक मिनिट, एक मिनिट. प्रश्न विचार. प्रश्न हा, I charge that your department don't is hand in charge, glove. Tell me what you want. No, will you? प्रश्न विचार. अरे, I am telling you. To the original हे. Because what honorable leader of opposition has said is actually valid. जाय ते कडेन इलिगल प्लॉटिंग जाता आनी आमकां मागीर धांवचें पडटा थंय एक्शन घेवपाक. हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून फुडल्या सेशनाचे पयलीं आमकां कितें तरी स्ट्रिक्ट लॉ हाडचे पडटले, कित्याक हे लोक भायले भायर प्लॉटिंग करता आनी भायले भायर प्लॉट विकता आनी लोकांक एक मिनिट, एक मिनिट. अरे, ए, मातशें राव रे, मातशें राव. जाणा हांव, पूण Speaker तरी sir. बायपास करून करता न्ही. No, no, no. This एक illegality Speaker sir. Today 1000 hill cutting. अरे, one 1000 hill cutting. हांव उलोवं काय तुजी जावं ना? एकूय लोकांक तुम्ही you all have not taken this to any logical conclusion. Sir, yes. Honorable leader of opposition has spoken and now he has to listen to me very carefully and very patiently. As far as plotting करता बाब विजय सरदेसायान सेक्शन 49 हाडलेले, तरी बी आमकां त्रास आसा. ते तुज्याच टायमार हाडला ते एनओसी फॉर आनी एक आहा की ते implement it, settlement, nobody can develop करपाक. plots. आयज स्पीकर सर, कितें जाता की हे प्लॉटिंग गांवांत जर पळयल्यार खुबशे कडेन इलिगॅलिटीज चालू आसता. मागीर आमी एक्शन घेता. आमची बी एक मर्यादा, आमी थंय एफआयआर फायल करूं शकता. दुसरी गोश्ट, आमी कितें कितें एक्शन आमी घेतल्या घेतल्या. कोणी कोणी आमकां कंप्लेन केल्यार जर Now I'll just give you the survey numbers again. मातसो I'll Rao, I will tell you what I am doing. 1000 hill अरे, cutting listen. जालें. Not a single case you have registered. Because, एक हजार टायम टायम दिता तूं. स्पीकर सर, तुगे केस पड्या, तुगेली अंडर प्रोसेस. खबर आहा म्हाका. Because, sir, phone दवरून लायल्ली. स्पीकर सर, ना. हांव जे सांगपाचो आहा तेका तेजेच it's it is in concurrence with him only. You give me officially now on the floor of the house. I will give you the And survey I will, numbers. I will make sure that the department files FIR because our role is to file the FIR, then prosecute, then it goes through its natural course. I will make But sure. it is not going to any. I will No make happy ending. I am telling you Natural that I will course is file happening, FIR. but no happy ending. Speaker sir, last एक It is not a हजार spa for a happy एक ending. हजार You cases. tell that happy ending एक and all हजार the rest. cases It's have the been town planning registered. department. Not a Happy ending single and all, I don't FIR. understand what you're talking. Speaker I, sir, I, I didn't know early in the morning. Happiness I गोंयकाराचे वाडपाक जाय. Yes. गोंयकारा happiness Honorable leader of opposition. पयलीं governor Honorable Speaker sir, Honorable leader of opposition, happy ending, Next. Definition you know in your mind. Yes. I don't know. Yes. Explain to me. Speaker sir, Yes, बसून घे आता. happiness I don't know what is this happy ending this leader of opposition of Goa wants. वाडपा जाय. Your leader in Delhi wants happy ending and you want happy ending. Speaker sir, Speaker sir. Yes. Hey, happy ending, happy ending, म्हणून कितें तें happy ending, कसलें happy ending? Speaker sir, Specific leader, opposition leader, direction जाय, हांव दिता direction. Direction जाता, दिता. सांगता तें करता. 1000 हॅपी एंडिंग बी दिता तुका. सगळें बसून घेता, दी. मान्य डेफिनेशन सांग. सांग म्हाका कळना तें हॅपी एंडिंग कितें. Happy ending. Happy ending आमदार आसता पळय. अरे युरी लिडर हॅपी एंडिंगाचे सांग, हॅपी एंडिंगाचे सांग रे कितें आतां. सांगता मरे तुका happy ending. हा हॅपी म्हाका खबर ना. कितें खबर ना? आर्टिफिशियल प्लेयर मरे व्हडलो स्पीकर सर आयक आतां तूं व्हडलो बॅट्समॅन मरे आयक आतां स्पीकर सर कितें आहा व्हेरी सिंपल एक लक्ष सरकारालो आहा हॅपिनस इंडेक्स गोंयकारालो वाडपाक नाही, नाही, आतां गोंयभर बोवाळ जाला that their lands are being alienated, that there is a sale of land. Yes. I don't think sir, तुझा प्रश्न विचार. I am placing it on the Yes, विचार, विचार तुझा प्रश्न. बरं स्पीकर सर हेजेर एक्शन घे. स्पीकर सर हेजेर एक्शन घे. हे हांव सर्वे नंबर सगळ्या दिला. गोष्टीचेर पूण हॅपी एंडिंग म्हाका But I will give you the what I खबर happy happy ending हांव ending? सांगता मरे तुका. तुका खबर happy Happy ending? Ending हांव सांगता. Yes. I know. Yes. What I know what is happy ending is when a person asks for justice and when Justice that is not justice is delivered. delivered, it is called happy ending. Yes. Bottom line. जालें. When तूं person सांग. asks for justice. जालें action. Yes. When the person सांग asks for म्हाका justice specifically and it- हांव action घेता. And it is you have to give a happy ending. लोकांक Giving तूं justice to that एक person. हजार case That is called happy ending. Check कर. बरोवन दी. I have described what is happy ending. Speaker sir, हांव प्रश्न प्रश्न कितें आसा? दोन वस्तू तूं आमगेले लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक तूं हिंगा थिंगा हें करनाका. They are coming from a football background. करता. आलेमाव ते तेंका तूं डॉज आलेमाव करनाका. प्रश्न कितें आसा तुजो? स्पीकर प्रश्न कितें आसा तुजो? प्रश्न मुगे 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 हा, स्पेसिफिक प्रश्न घे, घे. Specific question. Yes. 16 B under Senapati. Let me let me this no I have given a definition. सेनापतीन दिवपाकू पडटे because sir 16 B under हांव उलयतां जेन्ना पयलीं सद्याक ऑनरेबल मिनिस्टरान 16 बियाचेर तुवें ताका आन्सर दिल ना. You have kept it blank, nothing. Okay. अरे Yes, you have not 16 B. Listen to me. दिता म्हूण सांगलां हांवें ताका. ना ना दिता म्हणलो सद्या दिल ना तुवें. Yes, sir. Speaker प्रश्न सर, विचार. Almost 9,000 plus odd cases have नाच been न्ही done. आतां. I, what, whenever we get this, let us be serious, some sections are whatever, it is for the welfare of Goans, गोंयकारां पासत, भायल्या पासत हाणाय, let Goans be happy. But in one particular, पयलींचो जे आमगेलो TCP minister आहा, तेणे 7,500 केस केल्यो. Almost 1 crore 35 lakh square meter has been converted. I am not talking that, you have cancelled it, everything fine. Official लोकां कडेन तुमी कोट्यांनी पयशे गेले ऑफिशियल अनऑफिशियल कितें गेले ते खबर ना म्हाका. ऑफिशियल गेले ते लोक मुखार येताय. हांव थिंगा आमदार जालो म्हूण आतां हांव 1 लाख 1 करोड 35 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन Just, just, just. 1 crore 35 lakh square meter जमीन has been converted by the ex town बरें, बरें, तुजो प्रश्न कितें आसा? स्पीकर ओपन केला क्लोज केला नो I प्रश्न कितें आसा विचार तुका. No, आता crores of money has come in your government treasury. Okay, so you all have cancelled it. So that you all are going to adjust it now. No, no. आणि हे जे कॅन्सल जाला कॅन्सल जाला. लोक गेले गेले, ना, but ते- whose fault? It is whose fault? ऐक. Whose पयर- fault? पयर- You have to hold someone accountable for it. अरे पयस तुम ऑफिसे गेले, you all have cancelled because it was bad in law, whatever it is. Now you all have cancelled it. So, No, it was not bad. It was not cancelled because it was so bad. now, so if the house have cancelled it, you all have We scrapped the scrapped section. the section, brought in 17(2) for corrections and 39. Court is asked you also to do it. court- Court didn't ask us to do anything. And also second thing is that we will find a modality for the people who have paid the money because if anybody has paid any money, I'll get you the statistics of that. That will have to be Official, refunded. and unofficial हो? अनऑफिशियल मोठो ते ते जाता दुसरो ते मुखार एडजस्टमेंट जातले. माझ्याकडे लांब नका ना रे साहेबा, ते बोटा बिटा ते तुकाच खबर आहा ते खंय आहा त्यो. Yes, postpone question number 3. तुका जाय ते उत्तर हांव दिवं शकना. 3B. Yes, postpone question number 3. Shri Chandrakant Shetye, doctor Chandrakant Shetye. तेका टॅक दिलो हय. Yes. Okay. Yeah, postpone question number 2B, Viresh Borkar. 20B. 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 Speaker sir, answer as per information that is provided to the honorable MLA. Speaker sir, आतां खूब डिस्कशन जालें आनी खूब कितें म्हणूंक लागले, करप्शन, लँड यूज चेंज हें खूब जालें. सो स्पीकर सर, हो स्पेसिफीक आसा की 39A जितून आयज कितलीशी लँड यूज चेंज युरी. आयज कितलीशी सजेशन केल्ली आसा आनी कितलेशे ऑलरेडी लँड यूज चेंज जाल्ली आसा. सो आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतले दोंगर कातरिता, दोंगराचें जो निसंडान केल्लें आसा, no development slope, natural cover, orchard land हांगा सगळें चेंज जायत आसा. गोंय कशें काबार जातलें तें सगळ्यांक पळयता. सो स्पेसिफिकली स्पीकर सर, हांव चड घुंवडयना, हांव स्पेसिफिकली विचारता under section 39A अजून पर्यंत कितलो लँड यूज चेंज जाल्लो आसा गोंयभरान अक्रॉस गोवा, हो पयलो Speaker sir, honourable MLA, तुका हांव categorical assurance on the floor of the house दिता. जे गायडलायन हांव एक एक मिनीट घेता पयलीं तुका एक्सप्लेन करपाक. 39A कोर्टान बी सांगलेलें आसा की it's a excellent mechanism where you have objection, suggestion लोकांचे. तुजें आयज ऑब्जेक्शन हांवें पळयलें, इतलें ऑब्जेक्शन हांवें वाचलें, तूं म्हणटा हांव वाचना. हांवें विरेश बोरकर म्हटल्यार हांवें पयलीं म्हजे कडेन येता तें. दुसरी गोश्ट, फुडें येता. ना, आयक, तुवें जें सांगलां एक खंय गायडलायनाचें वायलेशन जावंक ना 39 एन. आनी इवन इन प्रोविजनल जर घातल्यार, फायनली जर नोटिफाय जाल्यार तुवें म्हाका दाखोवचें. फायनली एक गोश्ट 39 एचे अंडर नोटिफाय जावंक ना जे गायडलायनाच्या विरोधान आहा आनी गायडलायनाचें उल्लंघन खंय जाल्या, जावंक ना. 2,70,000 स्क्वेअर मिटर फायनली नोटिफाय जाल्ले आसा. आनी आयज हांवें आतांच तुज्या पयलीं उत्तरान दिल्लें आसा, जेन्ना युरीन विचारलेलें की 960 एप्लिकेशन आयली, तेज्यातले फक्त 200 एप्लिकेशन आमी कन्सिडर केल्ले आसा, पण ज्युडिशियसली आमी कन्सिडर केल्ले आसा आनी खंयच उल्लंघन जावचें ना. तुका जर स्पेसिफीक हांवें उत्तर कित्याक सांगलें, एक करेक्शन, आमी करेक्शन आनी हे चेंज ऑफ लँड यूज हे सगळे टर्मिनॉलॉजी आदाराचेर डिपार्टमेंट उत्तर दिता. पूण तुका जर स्पेसिफीक कितें सांगूंक जाय, पॉयंट आवट करूंक जाय, म्हाका खबर आहा तुज्या मतदारसंघान जाय ते पयर म्हाका तुवें जो विशय सांगलो, शिरगांवचो विशय सांगलो, जाय ते तूं विशय तूं रेज ऑब्जेक्शन करीत आसता, पूण स्पेसिफीक म्हाका कितें दी, जे खंय कितें गायडलायनाचें वायलेशन जालां, हांव एक्शन घेता. स्पीकर सर, बरी गोश्ट आसा की मिनिस्टर रियलायज जालो आनी तेणें पळयलें की आमची इतली कंप्लेन्स आसा, जी आमी ऑब्जेक्शन्स घातलेली आसा, सजेशन दिल्ली आसा अंडर 39A. पूण बरी गोश्ट आसून आजून पर्यंत म्हाका रिटर्न तरी कांय मेवल्लें ना. पूण स्पीकर सर, स्पेसिफिकली आमी आतां पळयता की आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघान शिरदांव गांवान 42/1 part, 42/2 part हो सर्वे नंबर आसा. हितून 5000 स्क्वेअर मिटर तुमकां लास्ट टायम सांगलेलें की थंय आमच्या म्हाताऱ्याची घुमटी म्हणून थंय आसा, देवाचें सगळें देवस्पण थंय जाता. आनी तो speaker sir already recommendation for change of zone गेल्लो आसा. पार्टली नॅचरल कवर जो आसा आनी partly natural cover with no development slope आसा, हो ऑलरेडी गेला सजेशन, हो एक जालो. स्पीकर सर, दुसरो जो आसा आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात 44/1 कुर्का विलेज पंचायतीन 6000 स्क्वेअर मिटर हो टोटल ऑर्चर्ड लँड आसा. तिसरो स्पीकर सर, 59/1 A हो मंडूर विलेजीन आसा, 74,115 square meter इतलो area, partly natural cover, partly micro industrial zone, partly orchard land. Speaker sir, तसोच आतां चवथो area, survey number 127/5 हो भाटीम विलेजीन आसा, 8384. हो स्पेसिफिकली जो आदलो जो एमएलए आसलो तुमचो बीजेपीचो फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तेजी प्रॉपर्टी. Speaker sir, तो MLA is not a member of the house. We ना कॅनॉट ना नेम अ ना ना, हे हांव मुद्दम मेन्शन करता. कित्याक स्पीकर सर, हांगा परत हो प्रॉपर्टी घातल्या partly natural cover settlement, partly natural cover आनी zone with NDZ heritage trail, म्हटल्यार हो सगलो जो आसा आनी बफर झोन, थंय लेक आसा, भाटीम लेक जो आसा तो थंय आसा. स्पीकर सर, हो एक जालो, होवूय ऑलरेडी गेल्लो आसा. आनी बांबोलीम विलेज हांगा स्पीकर सर, 94/1 हो जो आसा, 20,754 square meter area जो आसा, partly natural cover with no development slope हो. स्पीकर सर, आतां हे जितले वयले हांवें सांगले, चार सांगले ते, स्पीकर सर, आतां सद्याक सजेशन ऑब्जेक्शनाचेर आसा, अजून पर्यंत नोटिफाय जाल्ले ना. म्हटल्यार 93,499 हो अजून नोटिफाय जावंक ना. मागीर हो स्पीकर सर, बांबोलीमचो 94/1 Bambolim village, 20,754 हो स्पीकर सर, दिल्लीकाराचो हो ऑलरेडी नोटिफाय जालो. स्पीकर सर, म्हाका स्पीकर सर विचारपाचें आसा की हांवें जे ऑब्जेक्शन आनी सजेशन दिलां, अशें कितल्याशे जाणांनी गोंयभरान ऑब्जेक्शनां घालता, सजेशन घालता. हो स्पीकर सर, पर्टिक्युलरली हो सर्वे नंबर 94/1 हो सर्वे नंबराक जे आसा ते रिवोक करतले काय ना? कारण कितें आसा स्पीकर सर, तो आख्खो दोंगरार आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा. आतां ऑलरेडी थंय हिल कटिंग करपाक चालू केला, दोंगर कट करपाक चालू. वयरसून रस्त्यार लोक म्हाका फोन मारून विचारता, थंय कट जाता मरे म्हणून. सो प्रश्न सिंपल आसा, हो 94/1 जो आसा बांबोलीम विलेजीन, तो रिवोक करतले काय ना? कित्याक म्हाका कांयच रिप्लाय येवंक ना. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जे कितें सर्वे नंबर सांगल्या, एक बी फायनली नोटिफाय जावंक ना. आतांच मुख्यमंत्री कडेन सांगतलो की आमी गायडलायन जे स्ट्रिक्ट धरल्या आनी मुख्यमंत्री नवे कायदे जे हाडल्या, ह्या कायद्यांचें खंयच उल्लंघन जावपाक दिवपाचें ना. आनी तुमी जे सांगले आतां की हे हे सर्वे नंबराचे सगळे आहा, ते फायनल नोटिफाय जावंक ना. जे खंय तुका तुजे सगळे म्हाजे मेजार आहा, तुजे सगळे ऑब्जेक्शन आहा, जे खंय हांव ऑब्जेक्शनां जे तुवें जे सांगलां जे क्रिटिकल आहा ह्यो एरिया आनी फुडें प्रोसेस करपाचो विशयच येना. प्रोविजनलान जायते गोश्टी आमी जायते लोक येतात घालतात, केन्ना केन्ना आमकां आमकां परत एकदां वेरीफाय करचें पडटा. म्हाका इतलेंच तुका सांगपाक जाय की तुजी एरिया जी आहा तुवें जे सगळे दिल्या, आयज सकाळी हांवें एक कॉपी म्हाका हाडून दिया म्हूण सांगलें म्हाका स्वता वाचपाक. आनी तुका जर दिसता खंयची स्पेसिफीक एरिया विजीट करपाक जाय काय आमकां, तुवें आतां देवाचें सगळें घेतलें म्हणून म्हाजेर मातशें एंटेना मातसो आयलो. देव हांव देव देव खूब करता, देव म्हटल्यार म्हाका आयक मातसो, आयक मातसो, हांव उलयता. अरे हांव तुज्याच उलयता. मिरामार अरे बाण घेवन, अरे पळयता, बाण घेवन आसा परशुराम, तो पळयता सगल्यांक. आता तो कितें उलयता म्हाका खबर स्पीकर सर, म्हाजो स्पेसिफीक हांवें सांगलां की देवाचें मातसो आयक मातसो. अरे हांव उलयता तें आयक ना न्ही. तूं आत्तां सांगलें की एकूय सांगना म्हणून, एक जाला 94/1 जाला 20,754 स्क्वेअर मिटर. अरे हांवें सांगलें तुका की तुज्या वांगडा येवन चॅक करता. सोंपपा जाय तें 12:30 एक मिनट होऊन बंद कोत तूं. 12:30 टायम आहा स्पीकर सर, एंडींग. स्पीकर सर, एक जाला 94/1 हेजेर एश्युरन्सूच दिवंक ना, रिवोक करतले काय ना तो. Yes. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people and elected panchayat members of Sattari Taluka due to short staff in the office of BDO Sattari, which is causing inordinate delay in completion of developmental work files, other proposed works related to the panchayat, and steps the department intends to take to address the delay in the developmental works and other administrative functions. There's a serious issue of short staff in the BDO office. There's 12 panchayats, but is handled only by one JE and one AE who has an additional charge of Sattari. So 12 panchayats handled by just one JE. And the BDO officer besides this is entrusted with other so many matters, court related, all this. आमचे जी आयचे ज्यो फायली आसा, आमचे 15 फायनान्साच्यो ज्यो फायली आसा, they are pending for months together for preparing estimates. मागता की ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमकां बेगीतले बेगीन थोडे extra LDC, extra UDC, एक एक्स्ट्रा जेई आनी एक full fledge full time AE दिवचो म्हणून हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आनी माननीय मंत्र्या कडेन की आमकां बेगीतले बेगीन हो staff and issue you could sort out the issue of panchayat the Mantri. BDO office, please. Noted. जे ते म्हणटा ते सारकें आहा. एक एक कडेन डबल चार्ज ट्रिबल चार्ज आसा जेईची आनी काम सारकें जायना, स्टाफ शॉर्टेजी आसा. हांव मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस करून आमकां ते दी म्हणटा. पयरूच आमी फायल प्रपोज केला, इवन आमकां 2 एडिशनल ई जाय म्हूण. हे भाशेन आमी हो घेतलेलो आसा मुद्दो, आमी तो सॉल्व येस. करतले. श्री गोविंद गावडे. Speaker sir, I rise to draw the attention of this House for the urgent public importance about the Maya Kelvai Panchayatan Devasthan of May, Bicholi has been at the center of the Prolonged Mahajanship dispute. This sacred temple, deeply significant to the people of the Mayem and devotees across Goa, has frequently witnessed ritual restrictions, festival suspensions, and even temporary closure. Speaker sir, म्हाका इतलेंच सरकारा कडल्यान जाणा जावपाक जाय की ही सगळी परत एकदां देवस्थानाची ज्यो जात्रा आसात किंवा देवस्थानाचे वेगळे वेगळे पुजा रिच्युअल्स जे करीत आयिल्ले आसात, पूण थोडोसो इंटर्नल कॉन्फ्लिक्ट लागून हे सगळे काही गोश्टी भाविकां भितर एक भिरांत निर्माण तयार जाल्ली आसा. सरकारान हाजेर थोडोसो पावल कितें घेतिल्लें आसा का? I'll seek a reply, speak a report from the Mamlatdar. Yes, yes. Shri Shankar Wawankar. Speaker sir, attention of the House is drawn to the plight of the daily commuters travelling by Kadamba shuttle bus service from Vasco to Panjim or Margao. There are no fixed timing for these shuttle buses as this route are sometimes there are no buses. As a result, people reaches late at their workplace. Further, the condition of these buses are very bad. They are old and are leaking during the monsoon. Also, there is no proper bus shed for the shuttle service and hence people face a lot of hardship standing in queue, especially during the monsoon. Step the government intend to take in this regard. Speaker sir, honourable मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, आमची जी शटल सर्वीस आसा थंयसर एटलिस्ट एक शेड घालपाक, कित्याक लोकांक खुबशे ते त्रास जावपाक लागलेले आसा. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हेजेर लक्ष घालून ती आमकां एक शेड घालून दिवची म्हूण. सर, हे एक्चुअली ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आहले, पण ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर सिटार ना, म्हूण हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मागता की मातशें तेणें लक्ष दिवचें. आज attention of the house is drawn as regards to the people of Curchorem from the plight of Mr. Pawan Madiwal, a young constituent who was diagnosed with kidney failure in June 2021 at the tender age of 26. Following initial treatment in a private hospital, he sought care at Goa Medical College, Bambolim, where his mother was identified as a potential kidney donor. However, due to high blood pressure in the donor, the GMC committee ruled out the transplant at the facility. He then approached Healthway Hospitals Private Limited, Old Goa, where a successful kidney transplant was conducted on 19 September 2024 with his mother as a live donor. The procedure was performed with all necessary approvals from GMC and Transplant Soto Committee. The total cost of the transplant was associated medical expenses amounted to rupees 19,18,770. Out of this, only 1,61,000 was covered under the DDSY scheme. The remaining amount was arranged by his father by taking loans and borrowing money from others, placing a huge financial burden on the family. Upon constant follow-up with the Director of Health Services for support under the Mediclaim scheme, which is still existing, Mr. Pawan was repeatedly asked to furnish the final bill and a detailed breakup of the expenses. When a detailed breakup of the bill was requested to enable reimbursement of the balance amount, the hospital declined to provide it, stating the transplant was done under a consolidated package and hence no further bill details would be issued. Due to this, the remaining amount could not be claimed or reimbursed. Why should the public have to suffer and bear financial hardship when they are availing services under government approved scheme? I urge the Honorable Health Minister, who is not in the house, and the Honorable Chief Minister in the matter to ensure that the mechanism is established for transparency and accountability in billing by empaneled hospitals. The government may take urgent steps to ensure no citizen is denied. The house may be informed of the steps the Honorable CM intends to take. Simple case, simple. हांव मातसो एक मिनिट सांगता. तेजे किडनी ट्रान्सप्लांट हॉस्पिटलान 21 वर्सां भुरगो जीएमसीन जावंक ना आनी जीएमसी करना म्हणलें, तेणें प्रायवेट हॉस्पिटलान गेले, थंय ती ट्रान्सप्लांट जाले. मेडिक्लेम सोटो म्हणटा तो ट्रान्सप्लांट जीएमसी डीन हँडल करता की कोणाचे ऑर्गन दिता, ताका एप्रुवल दिलें. पूण आज पासून स्पिकर सर ते पयशे तेणें मोडलेले ताका मेवना आनी मेडिक्लेम स्कीम जी आसा तो तितूंत बसता. आतां फक्त तो बाबडो हांगा वयता थंय वयता. ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून ही मेडिक्लेम क्लेम मातशें दिवचें अशें रिक्वेस्ट करता speaker sir. Speaker sir, case म्हाजे कडेन दिवपाक लाय, हांव इंटरवीन करून ताका दिवपाक लायता. श्री एल्टन डिकोस्टा. हाडपा लायता paper. Speaker sir, attention of the house is drawn on the dilapidated condition of the Quepem Municipal Garden, which has been neglected for several years with no renovation and beautification undertaken. I urge the government to clarify what steps does the government intend to take in this regard. Speaker sir, let me 1 minute. Honorable Chief Minister, आमगेलो हो minister ना, this municipal garden in Quepem, in fact last when Joaquim बाब आहलो urban minister तेन्ना केल्लें आनीक त्याच फाटल्यान आतां हें कामूय जालां. To bring to your notice, Honorable Chief Minister, I had got that work sanctioned from CSR, ONGC land, almost for 45 lakhs. Your Quepem municipality has not given me the NOC. So I Yes. Quepem municipality, I will make a letter to your department. Give me the NOC. Give me assurance, because Yes. Speaker sir, तेणे धाडून म्हाका हांव दिवपाक लायता. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I draw attention of the House to the problems faced by children and parents due to Balrath bus not dropping the children in certain internal roads within the villages in the same constituency but several kilometers away on the main road due to restrictions in mileage despite route in the circumference of the village in the constituency and not traversing beyond, thus making inconvenient and unsafe for the children and the parents. Steps the government intends to take in this issue. What happens, Honorable Chief Minister? Honorable Chief Minister, Yes. In Balrath ki jata, you have a 5 kilometer distance. They pick up the child from one place. When 5 kilometers not over, that's why is over. So they can't drop them. I don't want them to cross the territory. Where you pick them up, just drop them. That's all. Yes. स्पीकर सर, म्हणजे तांची रेस्ट्रिक्शन ज्या जितक्या किलोमिटराचेर आहा, नाजाल्यार दुसऱ्या इस्कॉलाची भुरगीं परत ते व्हरतात. ते ना, हांवें म्हणलां खूंय पिकअप करता ती थिंगा ड्रॉप करपाचें. बरें आसा. That is all. Shri Venzy Viegas. Because I rise to bring to the attention of a critical issue affecting all the rural communities. Panchayats are imposing house tax without proper consultation with Gram Sabhas and violating section 153 of the Goa Panchayat Raj Act 1994. Because sir, जायत्यो पंचायत्यो काल एक कंप्लेन आसलें, 200 रुपये हावस टॅक्स ऑन 2,500 केले. ट्रान्सफर फी आसता 25,000, 25,000, स्पेशली सांताक्रूज पंचायत काल हांव गेल्लो थिंगा. ट्रान्सफर ऑफ फ्लॅट आसत न्हू, if I want to transfer 25,000 rupees. कोण पंचायती? या panchayat is charging. So there is no clarity. So that is the highest. Receipt दिता मरे, रिसिप्ट दिल्या. Yeah, but there is no clarity. Receipt there is no clarity. We request to have some clarity because section 153 talks about 10% increase every 3 years. But 20 वर्स समज तुवें कांय केलें ना जाल्यार त्यो पंचायत आपल्या जाय तशें करताय आनी क्लॅरिटी ना कितको करपाचें. मुग्यान तुगे घरा प्लिंथ सेम आहा, बट तुका 200 पडटाले ते 2,000 केले, म्हाका 500 केले. That clarity is required. Cruz. Yes, Cruz Silva बसून घ्या. झिरोवर Fear reserve. Yes. Fear and anxiety in the mind of aspiring eligible candidates from OBC and ST category as they are denied opportunity for getting admission into MBBS due to deliberate attempt of showing less number of seats under OBC and ST categories. In the state of Goa, the reservation percentage is 27% for OBC and 12% for ST. But the Directorate of Technical Education that handled the counseling rounds of MBBS admission has erred in applying the percentage and in showing less number of seats than entitled, thus denying the opportunity for professional education. At present, the total number of seats approved is 200, out of which 30 seats are for all India quota. Out of 170 seats, there should have been 46 seats for OBC, 27%, but prospectus for the year 2025 shows only 41. Similarly, for ST category should have been provided with 20 seats based on 12% reservation for ST, but actual seats shown only 18. Speaker sir, the loss of 17 seats is a gross injustice on ST and OBC community. Surprisingly, the seat matrix for BDS dental shows seats for OBC and ST as per the correct percentage. By denying the rightful share, Directorate of Technical Education, which has been handling counseling session for several years now, has shown total insensitivity and contempt towards implementation of reservation. Speaker sir, the admission rounds are already started, but that should not prevent the authority from restoring the reservation category quota as per rules. Further, those responsible for this act of omission and commission should be taken to task and strict action should be taken. Yes, because yes. म्हाका एक assurance जाय जे एज पर the OBC आनी एस टी कोटा एमबीबीएस तो जावपाक जाय, कित्याक 7 सीट्स तांकां लेस मेळटाय एज पर आतां 200 सीट्स. स्पीकर सर, हे हांव मुद्दामून कळपा खातीर सांगता. लास्ट टायम तेंच्यांनी जितके सीट्स आसले पळय न्ही, ही केसूय हायकोर्टात आशिल्ली, हायकोर्टाक तेंच्यांनी दिल्या. तेज्या प्रमाणे हांवें आज सकाळी चॅक केला की डीटीन सांगलां की आमी जशें हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन्स दिला ताज्याच प्रमाणे सीट फॉलो केल्या. जाता कितें म्हणजे you are counting at from the 200 seats, it is not 200. No, 200, 170. एक minute, it is not 170 also. हांवें तें चॅक केलें. ताचें कितें जालां की पयले 30 सीट्स जे आहा पळय न्ही, it is an all India मेरिटाचेर वता 70, आनी 70 सिटाच्या उपरांत तांचे जवळपास 170च्या उपरांत 15 काय 17 सीट EWS वता, ताज्या उपरांत कावंट जाता. Speaker sir, EWS 25% OBC मेळपा जाय, 12% ST मेळपा सर, जाय. Out of 170 seats. Speaker sir, हितून खंयसरूच गव्हर्मेंट इंटरव्हीन करिना. फाटले फावटी हायकोर्टात केस आसली, हायकोर्टात तांच्यांनी सबमीट केला आनी according to the high court instruction प्रमाणे जाला seats. Yes. Shri Alex Lawrence. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, हांव हे बजेटाक चिप्साचें पाकीट म्हणटकर मुखेलमंत्र्यान रिप्लाय दिले की चवथीची माटोळी म्हणून. आतां चवथीचे माटोळीचो हो म्हजो zero hour mention. Speaker sir, attention of the house is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations, which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to Goans. Speaker sir, माटोळी जर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी जर बरी जातली जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हण तुमच्या वाठारान कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें. पूण जाता कितें, तांकां विकतना तांकां जागो ना. म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता, चवथीचे मेळा आसतात पळय ते लिगलायज विदावट चार्जींग फीज हें तांकां दिवचें. नाजाल्यार कितें करता, थंयची म्युनिसिपालिटी वा थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हें तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतींक, म्युनिसिपालिटींक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा ती गोंयकारांची माटोळी बरी जावची. म्हाका एक क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्यान. स्पीकर सर, हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दिता, कारण जे पारंपारीक माटोळी विकपाक येता पळय न्ही, तांकां हातूंतल्यान जो टॅक्स आसा पळय न्ही तो एग्जाम करचो म्हणून. ना, टॅक्स म्हणल्यार कितें, बसपाक ते लायले सोपो. सोपो, सोपो. सोपो. सोपोच. तांकां बसपाक विदावट सोपो. आनी कितें आसा जाणा तूं, बसपाक रोजां. जागो. स्पीकर सर, ना ना, रोजां आसा. गोंयकार आसचे, ते गोंयकार आसचे, नाल्यार रोजां घेवन ना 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 ना, एक मिनिट. ना ना, एक मिनिट स्पीकर सर. ना ना, एक मिनिट आयका. रोजां गोंयांत लोक रोयतात. स्वयंपूर्ण ना, एक गोंयच्या मिनिट, उपरांत ते एक रोवपाक मिनिट, एक लागले. मिनिट. कितें जाता तें पळय, गोंयकार जो विकता तो दुकानान विकता ओ एक जाग्यार विकता. भायले येतात, रस्त्यार बसतात आनी तांकां ते सोपो फारीक करतात, ते तांचेच माल विकतात. सो हें जर तूं आमी स्वयंपूर्ण जातले आमची रोजां घेवन जाल्यार ही स्वयंपूर्ण करपा खातीर तांकां कितें तरी इन्सेंटीव दिवचो पडलो की गोंयचो रोजां जो करता ताका विकपाक आमी सोपो लावचे ना म्हणून कितें तरी इन्सेंटीव नाका. नाजाल्यार भायले आमी हे आमी स्पीकर compete करतले आनी आमी कामाक सर, रोजां न्ही, माटोळी सुद्दां जो पारंपारीक रित्या जो येवन विकता पळय न्ही ताका सोपो लायना. हय, ना, पूण तें तुवें सारकें डायरेक्शन दिवचें. इन्स्ट्रक्शन दिता. पळय, मडगांव मडगांव सोंप्याचो मनीस बाउन्सर आहा, तो ओगीच तुवें हें हांगा दिलें म्हणून आयकुपाचो ना. तो पयलीं थंय आसलो. ना, तो आतां दोनी आयला. बिनी घालून, ब्लॅक घालून, तो तुजो तो हाजो मनीस, श्री कृष्णा साळकार. हांगालो मनीस तो गुंड दवरल्या. झिरोवर मेन्शन करा. Yes. This house is drawn to a pressing issue of Vasco's. ही अरे, एक कसली वयली टोपी? ही टोपी. असली टोपी, ती दुसरी टोपी तुजी. Attention of the house is shawl drawn तरी to the घाल, pressing नाल्यार issue. गोंयकारांचो अन्याय केला तो. आज handloom, you can tap cap, टोपी घाल तूं. Yes. Speaker sir, traditional वेश धारण करून येवपा खातीर कोणी हांगा आडोवन हांगा बांदेरा घालून येयले, बांदेरा घालून येयले. ना, ना, हे खंयच्यान आसा? Specifically- बांदेर घालून येवन मेकळे. तशें कितें आसा? फाल्यां सकाळी हांव तकलेक घालून मेळना, नाजाल्यार कॅप घालून येतले बरी सनबर्नाचेर तशें घालून मेळना. Because the attention of this house is drawn to the pressing issue of prime spaces in Vasco city being occupied by many rent-a-cars, thereby depriving the general public, office goers, shopkeepers and of people visiting Vasco of parking. Yes. Repeated requests to the RTO authorities to take strict actions have fallen on deaf ears. Also, buses in the main market near the municipality are parked haphazardly, blocking access to the morning office goers. Requesting Honorable Minister to intervene and give justice to the common people by taking strict action against these violators. Speaker sir, एकूच मिनटान जाता. ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगलां हांवें, प्रत्येक टायम आरटीओ ऑफिशियल्सांक हांवें धा धा अजून सांगून अजून पर्यंत तांचेर एक्शन कांयच जायना. इवन कदंबा बसीस थोड्यो ब्लॉक करता आनी कशेय कश्यो पार्क करता. प्रायम स्पेसीस ज्यो आसा, ज्यो रेंट कार्साच्यो आसा, त्यो ठरावीक हांच्यो लायनीन लायिल्ल्यो आसा, एक 50 गाडयो, 60 गाडयो, आनी जे ऑफिस गोवर्स वता नॉर्मली, नाल्यार स्टुडंट्स आसता, कोणीय आसता, तांकां चान्स मेळना. मिनिस्टरा कडेन आं. Yes. Speaker sir, हांवें मान्य आमदाराक सांगला, हांवें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा लायला आनी सांगल्या सांगल्या परत परत येवन ते लायता आनी ब्लॉक करता. हे प्रॉब्लेम आज आख्खे गोंयान जाला. रेंट कार हुंयच पार्क, हुंय वचोन पार्क करता. पयर मडगांव मान्य दिगंबर कामतानूय एक केस हाडली, आमी रोखडे एक्शन घेयले. हिंगाय हांव रोखडे एक्शन घेता. येस, श्री विरेश बोरकर. विजय बाबान म्हटलें की लोकलांक सपोर्ट करपा जाय, तशेंच हें रेजोल्युशन तेंच आसा, फुलकारांक सपोर्ट करपाचें. सो मातशें सीएमान मातशें आयकोन घेवचें प्लीज. हय, मातसो थंय वच. Attention of the House is drawn to the matter of urgent public concern affecting the livelihood of traditional Goan flower vendors at Mapsa Municipal Market. For the past 35 to 40 years, many local families have been engaged in the retail flower business at the Mapsa market, contributing not only to the local economy but also to the cultural and religious fabric of the state. However, since the last few years, non-Goans have started carrying out illegal wholesale flowers trade within the same retail market premises. These unauthorized wholesale activities has led to unfair competition, sharp decline in the income of local vendors, displacement of the traditional Goan families from their rightful space in the market. I urge the government to kindly give justice to our local flower vendors. Because sir, हांव मुद्दम मागता की ह्या फ्लावर vendor थंय होलसेल करतात. आतां कशें सांगलें, जी फुलां आसा ती रस्त्यार विकता आनी भितूर कोण येना. सो हांव मागता मुखेलमंत्र्याक तेंचे एश्युरन्स दिवचें की हेंकां न्याय मेळून दितलो आनी अशें होलसेल जो रस्त्यार करता. सर, हांव पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिता हे होलसेल भायले घेवन जे रस्त्यार बसता पळय त्या सगळ्यांचे सीज कर म्हणून. येस, हेंकां रिटेल मार्केट आसा तो स्पेसिफिकली तेकाच रिटेलाक दवरपाचो, दुसऱ्याक होलसेल करपाक दिवचो. Speaker sir, हो इशू जो हांव रेज करता very serious issue. Fear and anxiety due to acute shortage of beds at the South Goa District Hospital in the medicine ward, both male and female. Patients are treated on stretchers and wheelchairs. It is a pathetic scene and not befitting a district hospital. The government may take immediate steps to provide the minimum requirement at South Goa District Hospital. There are 2 floors vacant, but we are told that they are kept for the proposed nursing college. So, because म्हाका दिसता मुखेलमंत्री हिंगा temporarily provide immediate relief to patients and people in distress needing health care immediately. This is something which we cannot postpone for tomorrow. Because sir, हो एक मिनट, हो आयचो गोवन पेपर आनी हेजेर क्लियरली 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 हेजेर बरयलो आहा की स्पीकर सर की patients are forced on to get treated on stretchers. आयक, फूड पॉयझनिंग कालच्या दिसाक एकल्या पेशंटा जालें, young girl, and because they were so आज सध्या एंटीबायोटिक्स दिता व्हीलचेराचेर, स्ट्रेचराचेर. हे चॅक कर मातशें मातशें. आनी ते नर्सिंग कॉलेज येत म्हणटा पळय ते फूल कर मातशें दी तांकां डॉक्टरा मातशें. हे लोक स्पीकर न्हू, हे इम्पॉर्टंट इशू तुकाय लागता तें. आनी थिंग हे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांवें गेलें जाल्यार सोपचे पयलीं एक क्लियर कट सरकारान डिसिजन घेवंक जाय की बाबा आमी ते 2 फ्लोर आहा ते लोकां खातीर वापरतले, बेड घालतले. हो नर्सिंग कॉलेज कोणेच केन्ना नर्सिंग कॉलेज मागू ना. हांव आमदार जावन 13 वर्सां जाली, हांवें केन्ना मागूं ना, कोणें मागूं ना. हें बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकाराचे तकलेंतलें एक हें संकल्पना तेजी. ताणें नर्सिंग कॉलेज, आतां नवें मेडिकल कॉलेज कोणें मागलां हें? आमी मागिल्लें हॉस्पिटल. पेपर दी तो न्ही रे, ना ना, कॉलिंग अटेन्शन दी. झिरो स्पीकर सर, हांव इन्स्ट्रक्शन दिता डायरेक्टराक आतांच. ना, व्हेरी गुड. ना ना, बट मातशें काय आन्सर दिवं ना. नाही रे, कॉलिंग अटेन्शन दे रे तुझे. झिरो आर झिरो वर दी, सॉरी, पेपर दी म्हाका तूं. माननीय मुख्यमंत्री. Papers to be laid. Speaker sir, I lay on the table of the house the paper shown against my name in today's list of order. Yes, next postpone. ना ना, मजा आसा, मजा आसा, माविन माविन मजा आसा. Speaker sir, I lay on the table of the house the paper shown against my name in today's list of business. सांगलें मरे, सांगला रे, सांगलें. माविन म्हटलं रे. Yes. Calling attention. Yes, calling attention. काल काल म्हणलो तें. Postpone calling attention. मांडला न्ही? Shri Carlos Ferreira. Speaker sir, I rise to respond to calling attention by the Honorable MLA Shri Carlos Ferreira regarding the present congestions and parking difficulties being faced at the Mapsa Court, especially at the additional district court located above the Bagayatdar and the Mapsa civil and the criminal court. Sir, the government is very much aware of the inconvenience caused to the lawyers, litigates, witness, and the other stakeholders, and due to the limited space and the lack of dedicated parking facility in these premises. Ensuring the proper infrastructure and accessibility is essential for the smooth functioning of the judicial system. To address this concern, and I would like to bring the attention of this House the following measures being undertaken. The new district and session court complex at Merces Tiswadi Taluka, the newly constructed district and session court subordinate courts complex at Merces has been completed and was inaugurated on the 19th of December 2024, or 19th of October 2024. It has become the functional from the 10th of March 2025. The complex houses the 19 courtroom and equipped with the modern infrastructure and has been built up on a plot measuring of 20,091 square meter. As of now, the 11 courts with the jurisdiction of the Panjim have already been shifted and have commenced the operations at the Merces Court Complex. It is expected that all the remaining district courts in the North Goa will be eventually be shifted there. The building is comprises of the 5 floors and at the ground floor and the, including the stilt parking, and which provides the substantial relief from the parking constraint. Shifting of the court from the Mapsa to Merces complex. The government has entered into the lease agreement with the other owner of the Raj Ronak building and situated above the Bagaitar Bazar, and for the temporary accommodation of the 2 courts and the second and third floor of the premises, and the lease of the second floor expired on the 31st of December 24, and lease for the third floor is to be the expired on the 8th of December 2025. The long-term plans to shift this court, 2 courts. जायता मरे कितें आवाज बारीक जाला रे. Shift of these 2 courts and along with the third court, it is currently operating, and to the newly constructed Merces complex. Necessary space has already been earmarked and for this court and within the North Goa District Court complex at Merces, Tiswadi, Goa. The issue of the congestion and the lack of the parking at the Mapsa court, especially above the Bagaitar Bazar, and will be the substantially mitigated after the shifting of the court. Interim measures to alleviate the congestion and parking, the police department will be requested to depute the traffic police personnel during the peak hours to manage the vehicular movement and to ensure the smooth traffic flow in the area. The Mapsa Municipal Council will be the requested to demarcate the suitable parking slot in the vicinity of the court complex. Second, B, identify the suitable land parcels and for the development of the additional parking facilities to meet the current demand. Speaker sir, I would like to ensure the House that the government remains committed to improve the judicial infrastructure, addressing the concern to all the court users. The steps being taken and will ensure not just short-term relief but the long-term relief and sustainable solution to issue the congestions and the parking at the Mapsa court. Honorable Speaker, in this calling attention was specifically थोडे दीस फाटीं आमी एक व्हिडियो पळयल्लो, आदवोगादानू गाडी पार्क केल्ली मोदें आनी 3 वरांक ट्रॅफिक जॅम जाल्लो, आनी you can't blame him because he had to rush for a court matter. Parking is available. Honourable Chief Minister, there is parking available in next to that complex. That's not being done properly. Bagyadar, there are people who are selling plants on the road. You got to get them removed. So many times complaints are made, is not being removed. And then what happens is there are schools in the vicinity. Mapsa municipality opposite aha, parking thingay na. And that is why we are having it's a main junction, and Bagyadara that people come for shopping and there's no place. It will be grave injustice if you want to shift Mapsa district courts to Panjim. Kida Mapsa is the hub for North Goa. Bardes, Perne, everybody is getting all these jurisdiction of the Mapsa court is of these areas. So if you shift that, people will have to travel all the way to Panjim. So only I request, as a stopgap measure, if some arrangement can be done in the building around, there's parking space, building area next to the court also there is parking place. If you can ask the municipality to organize with your local police, outside the court building, civil court, and there is place. Only you have to make sure it's organized properly. Near the Bagyadar, as you have mentioned, you will direct the traffic police. So I only request, please make sure that this is being done. But don't shift the district courts right now without taking lawyers into confidence. Okay. Shri Praveen Shet. Shri Rudolph Fernandes. Because sir, हो पळय कोर्ट आतां आमच्या ऑनरेबल एम एल एन हाडलेलो आहा आमचो कार्लूस फेर्रार, बऱ्यालो बरो पॉयंट हाडला. कित्याक पेडणेच्या लोकांक आनी आमचे मांद्रेचे ते सायडीच्या लोकांक आमचे मेरशेच हाडलेले म्हाका दिसता तेंकां पयस जातले. लागच्या लागीं तर केलें जाल्यार तेंकां बऱ्याक पडटलें. थिंगासरूच एक कोर्ट घालून थिंगा त्या लोकांक चड बरें जातलें. वेन्झी वेगस ना, वेन्झी वेगस ना. Deputy speaker Shri Joshua D'Souza. Honorable CM. Yes. I believe there was a proposal for this rebuilding of this court when Honorable Minister, Law Minister Nilesh Cabral was holding that position. So I think portfolio तेजे कडेन आहले तेन्ना. So I believe there was a new identification of land, if I recall, or reconstruction of the court in that same premises. नाल्यार आनी सरकाराचो आनी हांव वेरीफाय करता आनी त्या अनुसार कितें तें ठरयता. Whatever the decision we'll discuss with them also and according to that we'll take the decision. Nilesh Cabral. पयला स्पीकर सर, फक्त एक हांव मातशें रिक्वेस्ट करता सीएमा कडेन. ऑलरेडी इतलो खर्च केला, 19 ऑक्टोबरान इनॉग्रेशन केलें, 11 कोट ते शिफ्ट जाले, उरलेले 7 कोट शिफ्ट जावना. म्हणजे आतां ऑलमोस्ट ऑक्टोबर 14 2025 ऑक्टोबर जातलो. एक वर्स लागता शिफ्ट करपाक स्पीकर सर. म्हजें रिक्वेस्ट आहा बेगीन करचें. पूण तो ऑनरेबल कलीग म्हजो म्हापशाचो आमदार जोशुआ बाबान सांगला की सकयले कोट थंय दवरपाचें केल्लें आहा स्पीकर सर. हे वयले कोट सेशन कोर्ट आहा ते ऑलरेडी प्रोविजन केल्लें आहा सगळें. इतले खर्च मोडला स्पीकर सर. सभाघराचें कामकाज एक मिनट, सभाघराचें कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. बेगिना बेगीन करचें, कित्याक एक वर्स जातलें कोर्ट इनॉग्रेट केल्यार आनी अजुनूय ते उरलेले कोर्ट वचना सेशन कोर्ट. ते मातशें रिक्वेस्ट करता बेगीन कर म्हूण. निलेश बोरकर. सर, हो एक जेन्युइन इशू आसा आनी स्पीकर सर हांगाच न्हू खूब कडेन आसा आनी हो एकदां आमी स्पीकर सर मांडलेलो. हांव मागता सीएमा कडेन की पार्किंगाक लागून parking congestion all over Goa खंय खंय जाता तेका तेजी एक रिपोर्ट करची आनी ती रिपोर्ट करून कशें सोल्युशन हाडटले. नाजाल्यार एक टास्क फोर्स जावं सेल एक घालचो जितून कशें आमी सोल्युशन हाडटले, कित्याक प्रत्येक कडेन हो इशू चालू आसा स्पीकर सर. सो हांव रिक्वेस्ट करता सीएमा कडेन, डिमांड करता की तेणें हें इम्प्लिमेंटेशन करचें. श्री संकल्प वामनकर तुजें आसा ना? माननीय मुख्यमंत्री रिप्लाय दिवपाचें आसा जालें? Yes, okay. जे डिसायड करता म्हणजे निलेश जोशुआ आनी कार्लूस बापूय उलयला, बट एक्चुली प्लॅनिंग जें आशिल्लें court north Goa district court जी येदी व्हडली बिल्डींग बांदल्या सरकारान, म्हणजे जेन्ना सीजीआय आयल्लो पळय न्ही तेन्ना तो म्हणपालो की तुमची डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचीच बिल्डींग कंप्लिटली हायकोर्टाच्या पेक्षाय मोठी जाल्ली आसा. तेंच्यांनी एप्रिशिएट केल्या आमची ती बिल्डींग बांदल्या ती बी it is one of the best building. सगळे कोर्ट एकी कडेन येवपाक जाय म्हणून, बट तांणी मांडला हांव सगळ्यांक एकदां विश्वासान घेवन whatever we'll take the decision, whatever the best. Next calling attention Shri Shrimati Divya Rane. CBI court goes there to Merces, just not a problem. I'll check how But it is. other jurisdictions for district court in Mapsa, don't remove that from there. I'll check. Yes, Shrimati Divya Rane. Speaker sir, the fear and anxiety in the residents and shopkeepers of the Donmad area in village Panchayat Keri in Paria constituency due to the alarming rise in thefts. In the last 2 days, 5 shops have been robbed. Just 2 days back, another shop has been robbed, and where the thieves broke in by removing the roof tiles. Around 20 days back, a busy residential area, the thieves broke in and around 8 p.m. and gold ornaments were robbed. It's observed that the police and traffic officials at the Keri checkpost, which is the entry point to Goa, are actively stopping vehicles, but there's no visible effort to protect the residents from criminal activity. There's lack of night patrolling. Not a single thief has been caught so far, and the local community is losing trust in the police ability to ensure their safety. I request the Honorable Chief Minister to please identify and apprehend the culprits involved in these thefts. Swift action needs to be taken to restore public confidence in law enforcement and intensify night patrolling and surprise checks in the Donmad and other areas of Sattari Taluka. Speaker sir, on 5/8/2025 at 10 hours, received the information at the Valpoi police station. The theft has occurred in the shop situated at the Donmad Keri, Sattari. According to the staff of the Valpoi police station, visited the scene and the crime and noticed that the total 4 shops were broken open by the unknown person. Further conducted inquiry with the shop owner, and all the 4 shop owners disclosed that 4/8/2025 they had closed their shop on their usual closing timing of on 5/8/2025 morning hours. They noticed that their shop were broke open by the removing the roof tiles. All the shops were verified, and it was found that no any article property was stolen from the 3 shops. However, from the 1 shop, either wine store, Total 5 bottle of the Old Monk liquor worth of rupees 1,100 have been stolen. Accordingly, the FIR have been registered by criminal number 49/2025 with 331, 330, 331, 3, 331, 4, 305 Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 against the unknown accused person. During the course of the investigation, CCTV camera were located and verified in the surrounding vicinity. Also, the various local persons were contacted and interrogated for getting the clue, but no any fruitful information has been revealed. The re-verifications of the incident of the migrant and the other person residing in that vicinity of the Donmad Keri is also being conducted. The Valpoi police have deployed the fixed picked at the police staff in their order to intensify the patrolling. So, also the robot vehicle and the beat staff are directed to performing the night patrolling in the said area. Supervisory officer are also directed to visit during the visit area during the night patrolling. Further, one of the recently flagged off robot vehicle has been deployed in the jurisdiction at the Valpoi police station. Efforts are in progress to nab the accused person and to detect the case. During the current year, from the 1/1/2025 to 3/8/2025, the total 48 burglary cases have been registered across the state of Goa and showing the significant decrease compared to the 74 cases registered in the previous year from the 115 to 385. And this reflects the reduction in the burglary cases from the 35% in the state. Similarly, the State Police Control Room has reported the notable decline in the number of the calls, 12%, and during the first 4 months of the year 2025, compared to the same period during the 2024 shown the chart below. These drops in the incidents enhance the public safety, improved response mechanism, and effectively patrolling across the state. Speaker sir, आमची इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आहा, जाता तितके बेगीन जो कोणी हे केला ताका जाता तितके बेगीन आमी धरतले हाजें हांव एश्युरन्स डॉक्टर देविया राणे हांकां दिता. Thank you speaker. Thank माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन इतलेंच मागता की मातशें because Keri J checkpost आसा, it's a entry point to Goa, so थंय इतली वेहिक्युलर मुवमेंट आसता आनी लोक खंयच्यान खंयच्यान all over they enter Goa through Keri. So हें मातशें हालींच जावपाक लागलां चडच. फाटल्या दिसांनी लास्ट मंथ सालेली बी होणा पंचायतींनी अश्योच चोरी जावपाक लागिल्ल्यो. सो मातशें चोरी मातशें हे चडच जावपाक लागल्या. I don't know the reason. फक्त हांव मागता तुमचे कडेन की नायट पेट्रोलिंग मातशें तुमी इनक्रीज करात आनी मातशें पुलिसांक सांगात जात तितले बेगीन मातशें. स्पीकर सर, ही चोरी जाल्या ती ओल्ड मॉंकची जाल्ली आसा. हाजेर आमी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लायला की म्हणजे स्पेशली म्हणजे सोऱ्याच्यो ना ना, भांगर भांगरूय चोरलें just 20 days back. 20 days back हें जालें ओल्ड मॉंक आनी वायन, पूण 20 दीस फाटल्या दिसाची चोरी सालेली जाल्या ती खबर आहा म्हाका. ते तेजेर तांकां ऑलरेडी आमी धरले. तेतूंतल्या दोग जाणांतलो एकटो मेळ्ळो, एकटो आसा. ते तेंच्यांनी ठरोवन ते ती दोन भाड्याक तीनदा जाले थंय, दोन तीन. स्पीकर सर, हे थंयसरलेच लोकल ज्यांच्यांनी भाड्याक रुमाक रावताली, तिका ठरोवन तिच्या घरांतल्यान वचून पळोवन तिका बांदून घालून थंयसर आपल्या बुरखो बीन घालून तांकां दोगां पैकी दोगांयकूय आमी ऑलरेडी धरले. त्या खातीर तांकां ऑलरेडी डिटेक्ट जाली. हे काही लोक म्हणजे अशा पद्दतीत हे ठरोवन करून ही चोरी करतात, बट तांकां अशा पद्दतीच्यो नॅब करप सुरू आहा. स्पेशल सर, हांकां म्हणजे अशा पद्दतीच्या लोकांक धरप हें ऑलरेडी सुरवात. मातशें नायट पेट्रोलिंग वाडयात. नायट पेट्रोल आतां रोबोट व्हिकलय दिली तुमकां. दोन माड एरिया कडेन एक गाडी दवरली जाल्यार it's enough. Speaker sir, करपाक लायता. हांव कोण बरयला हांव एक. ना, तो कोण ना रे, ते पयलीं दाबलेले, पयलीं दाबलेले ते ते कट कर. वेंजी उलोवपा जाय. कोण ना रे, ना रे, तुवें तेका तूं तुका उलोवपाक बरें. तूं उलय. केरीचेर वचपाक यो मरे. स्पीकर केरी सर, दोन माडा कडेन खबर आहा मरे. चोयल्यार आज बारीकसो जरी तो shortage, main reason is shortage of staff and there is shortage in सांगला मरे हांवें, 17 August. Police station also shortage of staff. आतां इशू अशें आसा स्पीकर सर की मंत्रीलो रिप्लाय आतां ओल्ड मॉंक आहा पांच बाटल्यो चोरपाक. ओह, पांच बाटल्यो चोरपाक टायला मुखार वचोन हें करता. ही परिस्थिती इतली गंभीर आसा. सोऱ्याकारांची. सेम सेम स्पीकर सर, एक example Cuncolim 5 to 6 days continuously हे ग्रुपान येते आनी पुलीस पेट्रोलिंग जे पट जावपाक जाय समाव is failing. हे स्टाफ तुवें जे पट सांगला बेगीन घेचे आनी आज सगल्या भागांनी हो इश्यू आहा लॉ एंड ऑर्डराचो, खास करून हे थेफ्ट केसीस वाडटा. सो म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घाल. मेन म्हणटे पुलीस स्टाफ तुगेले जे आख्खे गोंयभर शॉर्टेज आहा, तेंकां मातशें भर सारकें. तुवें ते कुंकळे दीत म्हणल्यार अजून धाडलें. जाता 17 तारीख, 17. Just one suggestion I got to make. Honorable Chief Minister, This question about migrants येतात ते and you are doing tenant verification, can I make one suggestion? ना, one suggestion, share that data with the panchayats and municipalities. Okay, we'll share. Yes. Because then they know who is coming and then this Actually, panchayat should share with us. कारण ते ते दिना. बरेच जाण भाड्याक रावतात ते ते तांकां rent दिना. पंचांनी खबर आसपाक ते जाय. टॅक्स फारीक कोतले. आमी शेअर करता. Yes. तूं. तेच म्हणलें. Next, next calling पंचायतीन आमकां दिवपाक जाय. लंच घेवन मागीर करूया. कॉल आउट कर. एक एक कॉल आउट कर. मागीर मागीर. मागीर करूया. मागीर. येस, हा, एक एक निवेदन कर सगळ्या सभासदांक की कितें? आता आज हँडलूम एक्झिबिशन जे आसा न्ही ऑपरेशन आशिल्लें खरें एक्चुअली. कॉल आउट करा न्ही, कॉल आउट कर, एक मिनिट उरला. बरें. Insecurity of flat owners in housing societies without proper conveyance. Attention of the House is drawn to the problems faced by the owners of premises in buildings or housing societies with titles hang on an agreement of sale without final conveyance in favor of the builder or developer in favor of the purchaser or the society in respect of matter prior to enforcement of RERA Act 2016, thus leaving the owners without perfect title and facing several difficulties. The steps the government intends to take in this regard. Yes, सगळ्या सभासदांक एक निवेदन करता की आमच्या पीएसी हॉलांक, आमच्या रुमाक हँडलूम एक्झिबिशन भरलेलें आसा आनी आमी सगळ्या सदस्यांनी आनी लोकांनी एक्झिबिशनाक विजीट करची अशी विनंती करतले. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.